आज आमच्या सगळ्यांचे दोळे चंद्रार आसात. चंद्रयान-1 एक किक स्टार्ट आशिल्ली इंडियाची स्पेस टेक्नॉलॉजी, पण इंडियेन कमी खर्चान पहिल्या शॉटान मंगळ विजय केला. जर तुम्ही म्हणतात आम्ही डेव्हलपिंग कंट्री डेव्हलप्ड केन्ना जातले? आता आमची स्पेस इंडस्ट्री इज अ मल्टी-बिलियन इंडस्ट्री. इंडिया इज अ गुड फर्टाईल ग्राउंड फॉर लॉन्चिंग सॅटेलाइट. स्पेस मायनिंग इज द फायनल फ्रंटियर. कॅन वी टुडे नॉट अफोर्ड टू गो टू स्पेस? वेल, इंडियन एस्ट्रॉनॉमीक तशी वेगळी ओळख करून दिवपाची गरज ना. रायट फ्रॉम विक्रम साराभाई टू डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम, जाणें ताका आमकां विंग्स ऑफ फायर दिले. इस्रोचे जरी डिटेल कोणाक खबर आसचे ना, बट आय थिंक नाव हे सगळ्यांनी आयकलां. मंगलयान आसूं किंवा आमचे सद्याचे चंद्रयान-3, हे सगळे म्हाका दिसता जरी आमकां वेगळे आसत जाल्यार आमी वेब सिरीजच्या माध्यमांतल्यान द रॉकेट बॉय जर पळयला जाल्यार म्हाका दिसता आमी इल्ली तरी ताची हिस्ट्री जाणा आसतले हें हांव गृहीत धरतां. आनी चंद्रयान-3चेच सध्या ट्रेंडींग टॉपीक आसा आनी ह्या ट्रेंडींग विशयाचेर आमी आनी उलयतले. जाणून घेवपाक इंडियन स्पेस रिसर्चचो प्रोग्राम आसा तो कितें, ताचो फुडार कितें, आनी मोर इम्पॉर्टंटली जे चंद्रयान-3 आमी 23 ऑगस्टाक सद्या सारखे तग लागून बसल्या की केन्ना एकदां लँड जाता तें, त्या खातीर जाणून घेवपाक आनी ताचे बद्दल इन्फॉर्मेशन जाणून घेवपा खातीर आयज आमच्या बरोबर आसा सतीश नायक, फ्रेंड्स ऑफ एस्ट्रॉनॉमीचे प्रेसिडेंट. Satish, as always, welcome home to Prudent. Yes. This is your second home, third home rather, because first home is your Friends of Astronomy office, je tumchi public astronomy asa. Second is, I believe, is yours, and third one is happens to be Prudent. Antariksh apapanawe. Very true. Now, maka ek sang, let us start from scratch, because janka astronomy khabar asa, janka space research program amcho khabar asa, history khabar asa na. हांगाच्यान आमी सुरवात करूया. बेसिकली इस्रो आमी म्हणटा. आमी जर कोणे वेब सिरीज पळयल्या जाल्यार म्हाका दिसता रॉकेट बॉयजांतल्यान आमकां साराभाईतल्यान ती सुरवात जाता. हाच्या बद्दल इन जस्ट इफ यू कॅन टेल मी. ओके रोहित, फर्स्ट ऑफ ऑल सगळ्यांक नमस्कार. आज आमी चंद्रयान-3 आमचे जे आतां लँडर आसा, लँड जावपाचें आसा, ताजें एक थ्रील सगळ्यांक आसा. एक सेलिब्रेट करपा खातीर लायक एक प्री पार्टी ही अशी आमी म्हणूं शकतात. तातूंत सगळ्यांत इम्पॉर्टंट योगदान आमचें इस्रोचें. इतले करोड आमी भारतीय आसात. आज आमचे सगळ्यांचे दोळे चंद्रार आसात आनी ते कोणें आमकां थंय पळोवंक आमकां कापस्ताद दिली आमच्या इस्रोन. आतां इस्रो म्हणजे इन ब्रीफ सांगप म्हणजे 2 शब्द. 1969 ह्या सालांत इस्रोची सुरवात जाली. त्या वेळेचे आमचे जे प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले नेहरूजी, तांणी एक असोच म्हाका दिसता ह्युमरस असो एक संवाद केलो विक्रम साराभाई कडेन, आनी ते म्हणपा लागले की इंडिया इज सच अ पुअर कंट्री, आमकां कितल्यो प्रायोरिटीज आसा, हाऊ कॅन वी एफोर्ड स्पेस प्रोग्राम, म्हणजे स्पेसाक पयशे लागतात. इंडिया इज अ पुअर कंट्री, कॅन वी एफोर्ड अ स्पेस प्रोग्राम, आमकां प्रॉब्लम्स आसात. सो विक्रम साराभाईचो फेमस स्टेटमेंट आसा की ताणें म्हणलें की इंडिया इज अ पुअर कंट्री, वी हॅव सो मेनी प्रॉब्लम्स, दॅट इज वाय वी शूड गो फॉर अ स्पेस प्रोग्राम. इट इज द सेम वर्ड्स, बट दॅट इज वाय वी शूड गो फॉर अ स्पेस प्रोग्राम. रोहित, कितें आसा की आज स्पेस एक लेवलाचेर एक पावंड्याचेर पावलां की वी कॅनॉट निग्लेक्ट इट. आनी आज आमी म्हणटात की इंडिया इतली आमी आतां बिगस्ट पॉप्युलेटेड कंट्री आसा, इतलें आमचें पॉप्युलेशन आसा. पॉप्युलेशनाचे नेगेटीव आनी पॉझिटिव्ह इफेक्ट जावं शकता. इफ यू थिंक इट इज अ बर्डन, इट कॅन बी अ बर्डन, बट दॅट सेम मॅनपॉवर इज एन एसेट. आमकां सगळ्यांत जास्त मॅनपॉवर आसा तो आमी वापरूं शकतात आनी आमी इतलें सगळें करपाक शकतात. सो दॅट इज द चायनान तेंच केलें न्ही, तांचो मॅनपॉवर वापरून तांणी इतले फुडें सरले. इंडस्ट्रियलायझेशन, you need manpower. So India today is well equipped. हांव असो म्हणचो ना की India today is a developing country. Okay. We are not developing. We have developed to a certain extent. Okay. And it is only a leap. See, आतां हांव एक ल्हानशें एग्जांपल दितां. म्हाका जरी दिसता, बिकॉज म्हजी इतली आवड आसा एस्ट्रॉनॉमी, स्पेस, आमच्या मनशाचें सगळ्यांत व्हडलें ह्युमन सिविलायझेशन, जे मनीस पृथ्वीर आयले, सगळ्यांत पयलें व्हडलें अचिवमेंट इज मे बी उजो आमी सोदून काडलो. इन्व्हेन्शन ऑफ फायर, व्हील, आदी मानवाच्यान आमी मानव जाले थंयच्यान. सेकंड म्हाका दिसता बिगस्ट अचिवमेंट इज चंद्र. 1969 नील आर्मस्ट्रॉंग. हे पृथ्वीर कितली तुमी प्रगती करात, पूण ही पृथ्वी सोडून जेन्ना तुमकां कॅपॅसिटी आसा दुसऱ्या ग्रहाचेर पांय दवरपाची, दॅट इज युअर नेक्स्ट लीप. आनी ताणें म्हणलें की दीस इज वन स्मॉल स्टेप फॉर अ मॅन
and giant leap for mankind, not America, not Neil Armstrong, entire mankind. So तो इतलो हंबल्ली ताणें ते सांगलें ते आमी चंद्राचेर पावले हे आमचे मॅनकायंडाचे अचिव्हमेंट. आनी तिसरें अचिव्हमेंट कितें जालां, अजून कांय जावना. 1969 50 वर्सां जावन गेलीं, आमी चंद्रार पांय दवरलो, पूण आमी ताच्या पलीकडे आज पर्यंत पावनात. आमचे भरपूर सगळ्यान नवे तरेचे मॉडेल्स मोबायल फोनाचे तुमचे कडेन आसा, सगळ्यान नवे तरेची टॅक्नॉलॉजी आसा, बट कन्झ्युमरिस्ट. सो have we taken the next quantum leap into the universe space? सो मंगळाचेर अजून प्रयत्न आसा, मंगळाचेर आमी वचूं शकनात. ह्युमन्स कॅनॉट गो देर टील नाव. आमची टॅक्नॉलॉजी डेव्हलप जावना. सो आमी आतां सो चंद्राचेर आमचे प्रयत्न आमचे कंप्लीट जावना म्हणून हें आसा. जेन्ना 1969 मून लँडींग जालें, नासान सगळें तें हें केलें, तें एक्चुअली सायन्सा खातीर खऱ्या अर्थान करूं ना. दॅट वॉज कोल्ड वॉर. ते कॉम्पिटिशन लागलें दोन कंट्रीचे, कोण पयलो. तातूंतल्यान ते कॉम्पिटिशनांतल्यान चंद्र विजय जालो खरो. पण एनीवे तातूंतल्यान विज्ञान भरपूर मेळ्ळें. बाय प्रॉडक्ट म्हणजे आमकां भरपूर तातूंतल्यान विज्ञान मेळ्ळें आणि आमी फुडें पावले. पण मागीर ते मातशें थंडावलें, बंद पडलें आनी चंद्राची ओड कमी जाली. पण ती कमी जावपाक जायना आशिल्ली. तेन्नाच ती जर चालू आशिल्ली जाल्यार आज आमी मंगळाचेर मंगळ जावन आमी फुडली तयारी ज्युपिटराचेर करतले आशिल्ली. आतां सध्या ऑब्वियसली जशें आमी उलयलें चंद्रयान 3 सगळ्या कडेन आमी आयकतात. जस्ट टू नो की ऑब्वियसली नील आर्मस्ट्रॉंग वॉज द फर्स्ट पर्सन टू लँड ऑन मून. ओके, ते जातूकच ऑब्वियसली राकेश शर्मा वॉज द इंडियन वेंट टू स्पेस. अँड ताज्या नंतर आता तुम्ही म्हटलं की इफ एट ऑल आमची बऱ्याचदा मेमरी इज व्हेरी शॉर्ट. आम्ही जर म्हणटा की चंद्रयान 3 जाल्यार चंद्रयान 2 आणि चंद्रयान 1 ह्याच्याबद्दल म्हाका जस्ट थोडे एक क्विकली रिफ्रेशर. 3 नंबर खबर आहा, 2 नंबर आणि 1 नंबर खबर ना. चंद्रयान 1 जेन्ना केलें, आता 10 वर्सां जाली चंद्रयान 1 वचून. चंद्रयान 1 एक किक स्टार्ट आशिल्ली इंडियाची स्पेस टॅक्नॉलॉजीक. आतां कितें जालें, 1969 आमचे फर्स्ट रॉकेट लॉन्च जालें ते तुंबा केरला, थंय ते लॉन्च जालें आनी मागीर थंयच्यान चालू जालें. इवन आमचे डॉक्टर अब्दुल कलाम ताजेरूच काम करताले, दे वर ऑल्सो देर. तातूंतल्यान मागीर ते प्रेसिडेंट जालो. सो मागीर कितें जालें, आमी फुडें पावले आनी हें आमचे 1963 जेन्ना आमचे फुडें केरलान सगळो लॉन्च पॅड तयार जावपाक लागलो बाय 63. सो जालें कितें, द थिंग इज तुंबा इज व्हेरी क्लोज टू द मॅग्नेटीक इक्वेटर. आय वॉज अबाउट टू आस्क यू व्हाय तुंबा. आतां कितें जाता, आमच्या अर्थाक तुमी ग्लोब पळयला, चित्र पळयला, ताजेर इक्वेटर आसा. पण जेन्ना तुमी मॅग्नेट घेतात, एक सादो मॅग्नेट जेन्ना तुमी घेतात आनी धरतात आनी तो खंय पॉयंट करता, नॉर्थाक पॉयंट करता, पूण तो नॉर्थ पोलाक पॉयंट करना. सो अर्थाचो नॉर्थ पोल वेगळो आसा आनी मॅग्नेटीक नॉर्थ पोल वेगळो आसा. सो नॉर्थ पोल इज सेपरेट आनी आमचो मॅग्नेटीक इक्वेटरूय वेगळो आसा. सो बिकॉज तुंबा इज व्हेरी क्लोज टू द इक्वेटर, मॅग्नेटीक इक्वेटर, थंयच्यान रॉकेटां लॉन्च करपाक मोस्टली जिओ सिंक्रोनस रॉकेटां, तरेतरेची रॉकेटां आसा, ती लॉन्च करपाक खूब मदत जाता. म्हणजे अर्थ जशी फुडें मूव जाता न्हय, सो इक्वेटरा कडेन मॅक्झिमम मुवमेंट आसता आनी त्याच पोझिशनार जर रॉकेटां धाडली जाल्यार रॉकेटां म्हणजे अर्थाच्या ग्रॅव्हिटी फिल्डाक धुकलून फुडें वचूं शकता. एडवांटेज. सो दे कॅन गेन मोर मोमेंटम आनी तांकां कमी त्रास लागून ते फुडें वचूं शकता. सो असले लॉन्च पॅड इज व्हेरी लायक खूब म्हत्वपूर्ण आसा. सो त्या खातीर ते तुंबा यूज केले. मागीर फुडें आमचो 1975 फर्स्ट, तुका खबर आसतली, 2 रुपयाच्यो नोटी खूब जाणां कडेन आसा, आर्यभट्टा. आमचो सॅटेलायट लॉन्च जालो, तो तितलो सक्सेसफूल जालो ना, पण दे वर बेबी स्टेप्स. आनी आतां आमच्या इस्रोन मंगलयान लॉन्च केलें आनी मंगलयान लॉन्च करून आमी इतलें नाम कमयलां की तें आमी फुडें दवरपाक जाय. मंगलयान इज द ओनली मिशन फॉर अ कंट्री विच लँडेड ऑन द फर्स्ट अटेम्प्ट. लँडेड नीट वॉज ऑर्बिटर. सो मार्स ऑर्बिटर मिशन आशिल्लें तें इतले कंट्रीनी इतले म्हणजे बिलियन्स ऑफ डॉलर्स खर्च केल्या, पण ताका सक्सेस रेट कमी आशिल्लो. पण इंडियेन कमी खर्चान पयल्या शॉटान मंगळ विजय केलो. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की इंडिया हॅज ऑलवेज गिवन अ प्रायोरिटी. तेच तुमकां विक्रम साराभायचे सांगता न्ही, विक्रम साराभायचे एक आसा की तांकां खबर आशिल्लें की इंडिया इज अ डेव्हलपिंग कंट्री. नेहरूजीन म्हणिल्लें तें तांकां खबर आशिल्लें. सो अशी एक स्टोरी आसा की ते सुद्दां 1 रुपया टोकन पगार घेताले. सो ही वॉज दॅट टायप ऑफ अ पर्सन आनी ताका विजन आशिल्ली की वी हॅव टू स्टार्ट फ्रॉम हियर. आनी पयलीं सगळे रॉकेट्स, सॅटेलायट्स तें सगळें केलें, कमर्शियल यूज ऑफ स्पेस बी सगळो केलो. बट वी कॅनॉट स्टॉप देर, वी हॅव टू गो नेक्स्ट. जर तुमी म्हणटात आमी डेव्हलपिंग कंट्री डेव्हलप्ड केन्ना जातले? डेव्हलप्ड कंट्रीचे सगळ्यांचे इस्रो आसा, आय मीन नासा आसा, इसा आसा, रॉस्कॉमोस आसा रशियाचे. डेव्हलप्ड कंट्रीसाचे एक हें आसा, कितें म्हणटा तांकां हायलायट आसा, दे हॅव ऑल
सुपर स्पेस प्रोग्राम्स. सो इफ वी वॉन्ट टू बिकम डेव्हलप वी ऑल्सो नीड टू हॅव दॅट. तुम्ही डेव्हलपिंगूच उरूंक सोदतात आनी गरिबी म्हणून जप करतले काय मातशे फुडें वतले. आता अजून कितली मिशनां आसा रोहित वचपाची आसा. गगनयान म्हणजे इट इज अ इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन कशें जें परमनंटली एक स्टेशन कशें स्पेसान लॉन्च जातलें. आमची फुडलो जनरेशन आमची भुरगीं वचूं शकतली थंय. जशी कल्पना चावला सुनीता विलियम वचून रावन 6 म्हयने येवं शकतली अशें गगनयान लॉन्च करपाचें आसा. आनी गगनयान लॉन्च करून तातूंत भितर वतलो कोण रिसर्चाक एस्ट्रोनॉट्स ऑर इंडोनॉट्स जे आमी म्हणटात. सो आज हे एस्ट्रोनॉट्स कोण हे अमेरिकेचे आनी रशियाचे वचचे ना, इंडियन वतले. आणि इंडियन एस्ट्रोनॉट्स आमकां आतां खबर ना की इंडियन एस्ट्रोनॉट्स आतां हे टायमार एट दीस व्हेरी मिनिट रशियन भितर तांचे ट्रेनिंग चालू आसा. इंडियन्स आर देर ट्रेनिंग इज गोईंग ऑन फॉर एस्ट्रोनॉट्स टू बी सेंड टू स्पेस. इंडियन स्पेसान वचपाचें आसा. फुडें चंद्रार वतले. आतां चंद्रयान 1, 2, 3 सांगता हांव तुका, पण दॅट वील नॉट बी द एंड. चंद्रयान 4, 5, 6 आसतले आणि मागीर फायनली दे वील बी अ मॅन लँडिंग ऑन द मून. इंडियन विल लँड ऑन द मून. आता तू म्हणटलो की 20 वेळा मून लँडिंग जाला आमी ऑलरेडी आमी वेगळे व्हडले कितें सोदून काडटले. पण दॅट इज नॉट इट. चंद्रयान 1 जे आमी धाडिल्लें ताणें कितें केलें की चंद्राचेर लिक्वीड वॉटर सोदून काडलें. इट वॉज सपोज टू बी इम्पॉसिबल. चंद्राक एटमॉस्फियर ना. ताका एक एक्झोस्फियर आसा, ताका हार्डली एटमॉस्फियर आसा. सो आमकां अशें दिसता की लिक्वीड वॉटर खंय आसूं शकता, एटमॉस्फियर आसा थंय आसूं शकता, म्हणून अर्थार लायफ आसा. पण तें आमच्या चंद्रयान 1 रॉंग प्रूव केलें. इतले आमच्या नासान धाडून पूण चंद्रयानान सोदून काडलें की हां लिक्वीड उदक आसा. दॅट इज हाव इट इज. रिसर्च डेव्हलपिंग कंट्री तशें नासता थंय. यू हॅव टू टेक द नेक्स्ट लीप फॉरवर्ड, अदरवायज तूं नेक्स्ट क्वांटम लीप व्हरूंक शकना. सो दॅट इज वाय अ कंट्री हॅज टू गो हेड. आनी आमी सगळे इंडियन्सांनी एकूच काम करपा जाय. वी हॅव टू सपोर्ट आमची स्पेस अँड वी हॅव टू बी प्राऊड ऑफ दीस. आमच्या भुरग्यांक स्कुलांनी ही मेसेज पावपा जाय आनी आमच्या ह्या माध्यमांतल्यान आतां पावता की आमकां जबरदस्त फक्त कितें जय हिंद म्हणून आनी फ्लॅग हॉइस्टिंग आनी इंडिपेंडन्स डेचे व्हॉट्सएप फॉरवर्डान जायना. यू हॅव टू फील दॅट यू कम फ्रॉम अ कंट्री विच कॅन लॉन्च सॅटेलाइट टू द मून ऑन मार्स ऑन द फर्स्ट अटेम्प्ट. So this is what we are proud of. You nicely said that we have to support. I might be critical here. Obviously तुम्ही म्हटले की पंडित जवाहरलाल नेहरू ते फकाणांनी झाले आणि ऑब्वियसली वी टूक दॅट फर्स्ट बेबी स्टेप आणि त्याच्यातल्यान आमची सुरुवात झाली. आयझीरो सारखे आमच्या येदी व्हडली संस्था आसा. त्याच्यानंतर ऑब्वियसली वेन द लिडरशिप चेंज, आय थिंक लाल बहादूर शास्त्री जेन्ना मिनिस्टर ऑफ अफेअर्स असले त्यांना तांची प्रायोरिटी वेगळी असली. तांची प्रायोरिटी एग्रीकल्चर असली, हंगर असलो. ऑब्वियसली वी वर दॅट डेव्हलपिंग कंट्री बिकॉज आमचे जस्ट इंडिपेंडन्स झाले. सो ताणे प्रायोरिटी वेगळी धरली आणि ऑब्वियसली ही सायड दिस कांट वेट. तुतल्यान कितें फायदो मॉनिटरी बेनिफिट्स पळोवंक लागले आमी कितें मेळटलें आमकां काय म्हणून. हांव खरेंच विचारपाक सोदता ऑल दीज इयर्स नाव 70 ऑड इयर्स आयज अजून हे आर्ग्युमेंट आसा की बाबा तुम्ही चंद्रार आणि भायर कित्याक धाडटा जेन्ना हांगाच तुम्ही लक्ष दियात, आमचे रस्ते म्हणा किंवा बाकीचे फॅसिलिटीज म्हणून आणि थंय तुम्ही मिलियन्स अँड बिलियन्स मोडटा तेन्ना हांगा तुमकां 1000 मोडपाक वयर जाता. हाऊ डज दिस अफेक्ट आवर फ्युचर? ओके, आता स्पेस रिसर्च कित्याक जाय दॅट इज अ सेपरेट थिंग. पण वाय इंडिया हेज टू गो टू स्पेस हे तुमकां 2-3 अशे इन शॉर्ट हांव सांगता तुका. ओके, आतां कितें जाता न्ही, एक आज आमचे हें आसा चंद्रयान किंवा स्पेस प्रोग्राम हो कित्याक इम्पॉर्टंट आसा. आतां चंद्र आसा हो फक्त इंडिया फक्त आपले कितें वचून फ्लॅग लायतले आनी सगळे कंट्रीक सांगतले आमी व्हडले, तशें न्हय. आमी एक इंडस्ट्री तयार करीत आसात. बारीक सारकें लक्ष दी. इंडिया इज प्रिपेरिंग अ इंडस्ट्री. आतां आमची स्पेस इंडस्ट्री इज अ मल्टी-बिलियन इंडस्ट्री. एदी व्हडली इंडस्ट्री की अमेरिकेक स्वता नासा कडेन तितले फंड्स ना तातूंत पंप करपाक, म्हणून तांणी प्रायवेट एंटरप्रायज ओपन केला. आतां प्रायवेट आतां एंटरप्रिन्युअर्स स्पेस टुरिझम बी आतां चालू जाता. सो आतां केन्नाय खंयची इंडस्ट्री प्रायवेटायज केन्ना जाता जेन्ना ताजे खूब व्हडलो डिमांड आसता. सो अमेरिकेन जेन्ना स्पेस प्रायवेटायज केल्या तुवें समजुपाचें कितली कंट्रीज आसात जांकां सॅटेलायट्स लॉन्च करपाचे आसात, कम्युनिकेशन, मोबायल्स हे ते खंयच्यान करतले. वेस्टर्न कंट्रीज आर व्हेरी कॉस्टली. सो इंडिया इज अ गुड फर्टायल ग्राउंड फॉर लॉन्चिंग सॅटेलायट्स. आनी आमचे कडेन लॉन्च पॅड 45 सेंटर्स आसा इंडियन इस्रोचे. सो आमचे कडेन भरपूर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आनी आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करतात. आनी हे चंद्रयान मिशनाच्यान आमी एक्सपिरियन्स तयार करीत आसात. सो हें आमी हें धाडलां, आमचें रॉकेट धाडलां चंद्रयान लॉन्चर. इट इज वन ऑफ द हेवियस्ट रॉकेट. दॅट इट सेल्फ इज एन अचिवमेंट. त्या वर्ल्डाक दाखोवपाक की आमी हेवियर आनी हेवियर पेलोड्स लॉन्च करूं शकतात. सो तुमचें कितें आसा दियात, आमी लॉन्च करतात. दीस इज वन थिंग. एडवर्टिजमेंटूय जाला.
आनी इंडियान आपले दाखयलां की रुतपो दाखयला की आमी कितें कितें करूं शकतात. हां, सो एवरी कंट्री हॅज सीन वॉट इंडिया कॅन डू. आमची कॅपॅसिटी कापासितात दाखयल्या. दुसरें म्हणजे कितें आसा, स्पेस ते फायनल फ्रंटियर आसा ताका खूब एप्लिकेशन्स आसता. एक ल्हानूच सांगता हांव फक्त विदाउट वेस्टिंग लॉट ऑफ टायम. कितेंय इंडस्ट्रियलायझेशन जावपाक जाय जाल्यार मिनरल्स जाय, मेटल्स जाय, लोखंड जाय, मँगनीज जाय, सगळें जाय. आमी सगळें तें उत्पन्न करतात मायनिंगाच्यान. जर तुका सक्सेस जाय, तुजी कंट्री फुडें सरपा जाय जाल्यार यू हॅव टू हॅव रिसोर्सीस. फक्त इकॉलॉजी एनवायरमेंट म्हणून मायनिंग बंद करू शकना. धातू खंयच्यान येतलो, इंडस्ट्री खंयच्यान उबी रावतली. घडयाळ, मोबायल सगळ्यान आमचे प्लुटोनियम मेटल्स म्हणून आसता, प्लुटोनियम ग्रुप ऑफ मेटल्स आसता, दे आर व्हेरी कॉस्टली. ताजे शिवाय हें सगळें जायना, मोबायल्स बी जायना. सो ते खंयच्यान हाडटले. दॅट इज वाय दिस थिंग्स गॅजेट्स आर एक्सपेन्सिव्ह. सो हे सगळें एम्पल क्वॉन्टिटीन आमच्या अंतरिक्षात मेळटा. ते एस्टरॉइड्साचेर मेळटा, मुनाचेर आसा, सगळे कडेन आसा. सो स्पेस मायनिंग आतां तरी तुमकां दिसलें की एक कितें तरी हॉलिवूडाचे सायन्स फिक्शन मुवी न्हय, बट इट इज अ ट्रूथ. इट इज एक्चुअल रियालिटी की स्पेस मायनिंग इज द फायनल फ्रंटियर. एस्टरॉइड्स आसात, तांचेर भरपूर प्लुटोनियम ग्रुप ऑफ मेटल्स आसात. ती जर आमी मायनिंग करपाची कॅपॅसिटी आसा जाल्यार आमी सामके संपन्न जातले. आनी मेन म्हणजे आमच्या ह्या चंद्राचेर यू मायट नो ऑर नॉट नो, एक प्रकारचो पदार्थ आसा ताका H3 म्हणटात, हिलियम-3. आनी हिलियम-3 इज अ अनबाउंड सोर्स ऑफ एनर्जी. जो जर आमी तो युटिलायज करून आमी तो यूज करू शकले जाल्यार देर वील बी अ पोल्युशन फ्री सप्लाय ऑफ पॉवर, कितें म्हणटा ताका, आमचे एनर्जी फॉर दीस प्लॅनेट. विदाउट पॉल्युटींग द प्लॅनेट यू वील बी एबल टू सस्टेन दीस प्लॅनेट. सो इतले फ्रंटियर्स आसा की हांव अशें म्हणटा, कॅन वी टुडे नॉट एफोर्ड टू गो टू स्पेस? आणि इंडिया इज सच अ बिग कंट्री. आमचे इतले पॉप्युलेशन आसा, आमचे इतले इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी क्रिएट करतात. आमकां फुडें खूब कितें कितें जाय, आमची भुरगीं फाल्यां वाडटलीं, ती कितें करतलीं. सो वी नीड टू क्रिएट द ग्राउंड फॉर देम. सो इंडिया हॅज टू इन्वेस्ट नाव इन स्पेस रिसर्च. सो आमी, आनी इट इज नॉट जस्ट अबाउट हें न्ही फक्त लोकांक दाखोवपाक आनी इंडिया ही दी व्हडली कंट्री. इंडिया एक इंडस्ट्री तयार करीत आसा स्पेसाची. सो फाल्यां आमची जेन्ना इंडस्ट्री वयर पावतली तेन्ना अदर कंट्रीज वील लूक, बिकॉज एवरी कंट्री कॅनॉट डू इट. ओनली 6 कंट्रीज इन द वर्ल्ड कॅन लॉन्च रॉकेट्स आणि ओनली 4 कंट्रीज हॅव रीच द मून. हे सगळे डेटा आसात, ते जनरल नॉलेज. तातूंत इंडिया सगळे कडेन इंडिया आसा. सो इंडिया आपले कितें म्हणटा, आपली इंडस्ट्री तयार करीत आसा स्पेसाची. सो तातूंतल्यान मेटल्स, मायनिंग, मागीर मून कॉलनायझेशन, खूब कितें कितें आमच्या फुडें प्लॅन्स आसात. दुसरें, इन द लॉंग टर्म, हांव चंद्रयानाचे आनी इंडियेचेच उलयना. आतां कितें जालें, चंद्रयान 1 फक्त उदक सोदून काडलें पण लँडींग जावना. सेकंडान लँडींग अटेम्प्ट केलें पण ते क्रॅश जालें, बिकॉज जस्ट 30 किलोमिटर्सा कडेन कितें तरी प्रॉब्लेम जालो ना. 1/2 किलोमिटर आहे ते, सामकें लागीं. लोकांक ते खबर आसना, बट लोकांनी मागीर मेम्स पळयले, इस्रोचो चेअरमॅन आनी हे ते सगळे. If I say that, people will remember Chandrayaan 2. हांव जरी म्हणटा न्ही रोहित, चंद्रयान 2 जेन्ना क्रॅश जालें पळय, फेल जालें मिशन, लँडींग फेल जालें, ताजो ऑर्बिटर फेल जावं ना, तो अजून आसा. दॅट वील बी हेल्पिंग अस इन फ्युचर. सो तेन्ना जे लोक मेम करतात तांणी पयलीं स्वता आपले कडेन विचारचें. आनी सायकल शिकतना तूं पडनासतना शिकला, एकदा तरी धोपर फुटूना सायकल शिकतना. सो इंडियान कोणाची टेक्नॉलॉजी कॉपी करनासतना, नासाची घेनासतना स्वता तयार केला. सो इल्लेशें कितें तरी जावपाक शकता. आतां वी वील लेट अस विश द बेस्ट ऑफ लक फॉर अवर चंद्रयान 3. लेट्स ओनली होप. आतां कांय उलोवपाचें ना, फिंगर्स क्रॉस म्हणटा तशें. फुडें कशें कशें जातलें. आमी प्रयत्न भरपूर केल्या, इस्रोन आमचे भरपूर प्रयत्न केले. ह्या वेळा आमचो लँडर टफ आसा आनी ह्या वेळा आमच्या लँडराक फास्टर डिसिजन घेवपाचें सॉफ्टवेअर आसा आनी खूब कितें कितें म्हणजे तांकां लास्ट म्हणजे कळना की आतां कितें जावंक शकता. एक्सपिरियन्स आयला. सो हें सगळें तांणी केलां. आणि तरी कितें तरी जाता किंवा जायना, दॅट इज तातूंत आसता 50-50%. फिंगर्स क्रॉस, व्हॉट इज द पॉसिबिलिटी व्हिच यू से, व्हॉट इज द पर्सेंटेज? म्हाका तरी 100% विक्रम लँडर आमचो लँड जातलो आणि प्रज्ञान रोवर भायर सरतलो. प्रज्ञान रोवर जो आसा आमचो 14 दीस म्हणजे चंद्राचो तो 1 दीस, बिकॉज चंद्राचे दीस वेगळो असता. सो 14 पृथ्वीचे दीस, 14 डेज तो थंय कार्यरत असतलो. तो ऑर्बिट करतलो आणि रिसर्च करतलो. यू वील बी सरप्रायज रोहित की तो कसलो रिसर्च करतलो खबर आसा? एक रिसर्च तो चंद्रार वचून सुर्याच्या करतलो. ओके, सुर्यांतल्यान कंटिन्युअसली एक हें येता, सोलार विंड म्हणून ताजो एक घातक वायू आसता. चार्ज पार्टिकल्स, दे आर डेंजरस. आनी अर्थार आमचे मॅग्नेटीक फील्ड आसा म्हणून एक एनवलोप आसा म्हणून तो भितर येना. पूण चंद्रार ना. सो चंद्रार तो डायरेक्ट येता, तो थंय सारको स्टडी जावूं शकता. ताजे इफेक्ट्स, ताजे कितें आसा ते सगळे, ते हिलियम कितल्या प्रमाणाचेर चंद्राचे एटमॉस्फियरान, एक्झोस्फियरान आसा, हे सगळे एक रिसर्च जातलो. दुसरो एक आनीक इन्स्ट्रुमेंट आसा जो चंद्रा वयल्यान पृथ्वी स्टडी करतलो. ओके.
पृथ्वी चंद्रावयल्यान आमी स्टडी करतले आणि कितें स्टडी करतले यू विल बी सरप्रायज की एक प्लॅनेट आसा ज्याचेर जीव आसूं शकता हॅबिटेबल प्लॅनेट ताच्या बद्दलची सायन्स कशी आसता तें आमी स्टडी करतले आणि कित्याक पृथ्वी कित्याक स्टडी करप बिकॉज द नेक्स्ट स्टेप विल बी स्टडींग फॉर एलियन्स ओके जर एक लिव्हिंग प्लॅनेट आसा आणि तो लिव्हिंग प्लॅनेट कसो बिहेव करता सो हॅबिटेबल प्लॅनेट रिसर्च जेन्ना चंद्रावयल्यान करता पृथ्वीर रावन तूं पृथ्वीचो रिसर्च करूं शकना भायर वचून तूं जेन्ना ऑब्जर्वेशन करता तेन्ना ती डेटा यूज करून तूं एक्झो प्लॅनेटरी सायन्स एस्ट्रोबायोलॉजी हे सगळें करूंक शकतलो सो इंडिया खूब फुडें वचपाची आसा खूब फुडें वचपाची आसा जस्ट वेट अँड वॉच की आतां कितें जातलें आतां आमची फुडें नेक्स्ट जनरेशन विल बी व्हेरी हाय इन टू स्पेस हांव तरी म्हणटा विकेंडार स्पेसाक वतलेत भुरगे आमचे हो दॅट्स नायस आणि म्हाका दिसता गोंय सरकारान ताचें पावल म्हाका दिसता पयलीं उखल्लां बिकॉज नाव गोवा गव्हर्मेंट हॅज इंट्रोड्यूस्ड एस्ट्रोनॉमी एज वन ऑफ द सब्जेक्ट फॉर स्टँडर्ड 9th and 10th आणि हितूंतल्यान म्हाका दिसता ती एक्सायटमेंट जी आसा सगळ्यां मदीं ती डेफिनेटली फुडें सरतली फुडें आदित्य मिशन वचपाचें आसा सनाची स्टडी इंडिया करतले कमिंग टू दॅट पॉयंट बिकॉज सन तुवें म्हटलें की सनाक आमी ऑब्जर्व करपाचें आसा आर वी हेडिंग टुवर्ड्स सन येस दॅट्स द आन्सर it's very hot how are we planning to go there ना सनाकडे वच्चे ना it will be in orbit around the planet only आमच्या हायर ऑर्बिटानूच असून हांगच्यानूच ते स्टडी करतले आता खूपशे आमचे सोहो म्हणून आसा अमेरिकाचे सोलार अँड हिलिओस्फेरिक ऑब्झर्वेटरी ऍक्च्युअली ते सनाकडे वचनात सन इज ह्यूज इनफ टू गिव्ह लॉट ऑफ एनर्जी सो पयशांनी घालू शकता लायक देर आर लॉट ऑफ थिंग्स म्हणजे आमचे हबल स्पेस टेलिस्कोप खूप जेम्स वेब बी आसा पण तांचे सगळे कितें आसा दे ऑल कॅनॉट डायरेक्टली लुक एट द सन दे आर नॉट मेड फॉर दॅट दे आर व्हेरी सन इज व्हेरी पॉवरफुल आणि हे डेलिकेट असता सो डेडिकेटेड मिशन सनाक जाय पडटा सोलार फिजिक्स हिलिओफिजिक्स म्हणटा त्या खातीर आणि सन स्टडी करप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सन आमचो सोर्स ऑफ लायफ आणि सन बरो बिहेव करना सो सनाच्यान कंटिन्युअसली फ्लेअर्स भायर सरतात आणि कोरोनल मास इजेक्शन्स म्हणून इतली एनर्जी भायर सरतात की अर्थ ताजे जर वाटेर अनफॉर्च्युनेटली असली जाल्यार डिझास्टर जावपाक शकता आमचे एअर जे फ्लायट आसा तांचे सिग्नल्स वतात सॅटेलायट कम्युनिकेशन ब्रेकडावन जाता इलेक्ट्रिसिटी जे सप्लाय आसा ग्रीड ब्रेकडावन जाता सो सन जितलो लायफ दिता तितलो लायफ वायप आउट करपाची शक्यता क्षमता आसा सनान भितर सो सन इज एन ऑब्जेक्ट विच यू कॅनॉट टेक फॉर ग्रांटेड सूर्याक कंटिन्युअसली ऑब्झर्वेशन करून ताजे बद्दल स्टडीज रिसर्च डेटा आमकां कंटिन्युअसली मॉनिटर करचो पडटा आणि म्हणजे फॉर सॅटेलायट्स जेन्ना सॅटेलायट सोलार फ्लेअर सॅटेलायटीच्या डायरेक्शनान आयलो एटलीस्ट यू कॅन शट देम डावन कम्युनिकेशन शट डावन घेवं येता सो आमी कितें तरी करूं शकता सो नाव आदित्य मिशन इज वन ऑफ द मिशन्स खूप कमी मिशन्स आसा सोलार मिशन्स आमी इंडिया आतां तातूंत अचीव करता आदित्य मिशनान फुडें चंद्रयान हांवें सांगलें 3, 4, 5 वचपाचें आसा फुडें आसा फुडें इंडोनॉट्स वतले गगनयानान भितर वतले आणि खूप अशे इंडिया वॉन्ट्स टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स वी हॅव अ ब्रायट फ्युचर व्हेरी ब्रायट फ्युचर आय थिंक व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल इज जशें म्हणटा आमी वी शूड नो थिंग्स विच आर अराउंड अँड वी शूड ऑल्सो ट्राय अँड एक्सप्लोर थिंग्स विच आर अननोन टू अस and that is where ISRO and the Indian Space Research Program is heading into. Correct. Satish, तू आयज आमच्या मध्ये आयलो इतकी माहिती दिली बिकॉज म्हाका दिसता खरेंच फ्रँकली आय डोंट नो अबाउट माय व्ह्युअर्स बट डेफिनेटली म्हाका बरीचशी गजाली कळ्ळी विथ रिस्पेक्ट टू चंद्रयान 3 and also the space research program that we have here in India. The best thing is our younger generation is interested. Very true. भुरगी आमचे सगळे आमच्यापेक्षा चड ती आमकां सांगतात. That is the best thing. I'm always positive की India will not be a developing country anymore. Sure. We will be developed, fully developed आणि मी दुसरे कंट्रीक वाट दाखयतले पुढे. ताकाच आमी विश्वगुरू म्हणतात. I think as we come close to 23rd of August, I think fingers crossed, Satish is 100% sure. I think we also are 100% sure that this time we will hit the moon and land softly and perfectly. I think तुम्ही obviously fingers crossed expect करा आणि तुमचे प्रेयर्स असूनी till such time आम्ही ते अपडेट्स घेऊन पुढे तुमच्या मुखार येतलेत पण तोपर्यंत पळयत राहात प्रुडंट. हॅलो. बुधवारी जेव्हा विक्रम लँडर संध्याकाळी चंद्राच्या पृष्ठभागावर सॉफ्ट लँडिंगचा प्रयत्न करेल तेव्हा देशासाठी इस्रोच्या शास्त्रज्ञांसाठी आणि अर्थात भारतीयांसाठी सर्वात उत्सुकतेचा भयानक आणि तितकीच घालमेल वाढवणारी ती शेवटची 20 मिनिटं असतील. भारताचे चंद्रयान 3 चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवावर रोवरसह विक्रम लँडरला सॉफ्ट लँड करण्याचा प्रयत्न करून इतिहास रचण्यासाठी आता सज्ज आहे. सॉफ्ट लँडिंगच्या प्रवासाच्या शेवटच्या 20 मिनिटांचं नखशिखांत वर्णन म्हणजेच शेवटची 20 मिनिटं दहशतीची,
काळीच पिळवटून टाकणारी असतील आणि हे वर्णन केलं जाईल की जसं काही एखाद्या अटीतटीच्या क्रिकेट सामन्याची शेवटची ओव्हर. भव्य लिफ्ट ओव्हर नंतर इस्रोच्या बाहुबली रॉकेट मार्क 3नं चंद्रयान-3 अवकाशात पाठवलं. 1 ऑगस्ट रोजी चंद्रयान-3 त्याच्या 3.84 लाख किलोमीटर प्रवासात चंद्राच्या दिशेनं झेपावलं. 5 ऑगस्ट रोजी चंद्रयान-3 उपग्रहानं हळुवारपणे चंद्राच्या कक्षेत प्रवेश केला आणि स्थिरावलं. चंद्राच्या कक्षेत चंद्रयान-3 बरेच दिवस स्थिर होतं. चंद्रयान-3 लँडर मॉड्यूल लवकरच चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवाजवळ 70 अंशावर उतरेल. भारतीय वेळेनुसार इस्रो 23 ऑगस्टच्या संध्याकाळी 5 वाजल्यानंतर चंद्रयान-3 लँडर मॉड्यूल चंद्राच्या पृष्ठभागावर पाठवण्याची तयारी करेल. 14 जुलै रोजी श्रीहरिकोटा येथून उड्डाण केलेलं चंद्रयान-3 हे 40 दिवसांच्या प्रदीर्घ प्रवासानंतर चंद्राच्या पृष्ठभूमीवर उतरण्यासाठी आता सज्ज झालंय. पण त्याची उतरण्याची ही प्रक्रिया अतिशय नाजूक, किचकट आणि तितकीच घालमेल वाढवणारी आहे. दुसऱ्या शब्दात सांगायचं म्हणजे चंद्रयान-3चा 40 दिवसांचा हा प्रवास एक टर्निंग पॉईंट असेल, तर लँडिंग दरम्यानची शेवटची 20 मिनिटं हा सुद्धा आणखी एक टर्निंग पॉईंट आहे. इस्रोचे माजी अध्यक्ष के सिवन यांच्या मते ही शेवटची 15 ते 20 मिनिटं धाकधुकीची असतील. चंद्रयान-3ला 20 मिनिटात सुरक्षित सॉफ्ट लँडिंग करावं लागेल. 2019 मध्ये चंद्रयान-2 त्याच्या प्रक्षेपणात लँडर मॉड्यूल चंद्रपृष्ठभागावर 2.1 किलोमीटर उंचीवर पोहोचलं, पण किरकोळ तांत्रिक बिघाडामुळे त्या प्रक्रियेत अपयश आलं. इस्रोचे अध्यक्ष एस सोमनाथन म्हणालेत की चंद्रयान-3 त्याच्या लँडर मॉड्यूलसोबत असा अपघात टाळण्यासाठी सर्व व्यवस्था करण्यात आल्या आहेत आणि अगदी लहान त्रुटींच्या बाबतीतही शास्त्रज्ञांनी काम केलंय. चंद्रावर उतरणं हे पृथ्वीवर उतरण्यासारखं नाही आहे. आपल्याला एखादं विमान किंवा वस्तू पृथ्वीवर उतरताना दिसते. विमान उंचीवरून हळूहळू पुढे आणि खाली सरकतं आणि धावपट्टीवरून उतरतं. विमानातून उडी मारणारे स्कायडायव्हर्स पॅराशूटच्या सहाय्यानं सुरक्षितपणे जमिनीवर उतरतात. पृथ्वीवर शक्य असलेल्या या दोन्ही प्रक्रिया चंद्रावर शक्य होत नाहीत. याचं कारण म्हणजे चंद्रावर वायुमंडल म्हणजेच हवा नाही आहे. त्यामुळे हवेत उडून किंवा पॅराशूटच्या सहाय्यानं लँडर उतरवणं शक्य होत नाही. त्यामुळे न्यूटनच्या गतीच्या 3ऱ्या नियमानुसार लँडर चंद्राच्या पृष्ठभागावर उतरला पाहिजे. म्हणजे चंद्रयान-3च्या लँडरमध्ये रॉकेट बसवण्यात आलंय. त्यांना प्रज्वलित करून लँडरचा वेग नियंत्रित करून मंद गतीनं सॉफ्ट लँडिंगचा प्रयत्न करेल. या दरम्यान खरी समस्या काय, तर लाखो मैल दूर असलेल्या मंगळयानावरही पृथ्वीवरील डीप स्पेस नेटवर्कद्वारे जे बँगलोरमध्ये आहे तेथील शास्त्रज्ञांचं त्याच्यावर नियंत्रण आहे. चंद्रयान-3नं उड्डाण केल्यापासून त्याचा चंद्राच्या पृष्ठभागावर उतरण्याचा प्रवास सुरू होईपर्यंत शास्त्रज्ञांनी त्याची दिशा, वेग नियंत्रित केला आहे आणि त्याचे बूस्टर प्रज्वलित केले. पण लँडिंग दरम्यान ते अशाच प्रकारे नियंत्रित केले जाऊ शकत नाही. म्हणूनच त्याला स्वयंचलितपणे उतरता यावं त्या पद्धतीनं तसं प्रोग्रामिंग केलेलं असतं. चंद्रयान-2 मध्ये अशी व्यवस्था करण्यात आली होती, पण शेवटच्या क्षणी तांत्रिक बिघाडामुळे क्रॅश झालं. अशा समस्या टाळण्यासाठी यात चंद्रयान-3 मध्ये व्यवस्था करण्यात आल्याचं इस्रोच्या अध्यक्षांनी म्हटलंय. चंद्रयान-3चं सॉफ्ट लँडिंगची प्रक्रिया काय आहे ते आपण पाहूयात. चंद्रयान-3 लँडर लंबवर्तुळाकारात कक्षेत चंद्राभोवती फिरत आहे. चंद्राच्या पृष्ठभागापासून 100 किलोमीटर अंतर पार केल्यानंतर गुरुत्वाकर्षणाच्या जोरावर त्याच्या बूस्टरला प्रज्वलित केलं जातं. परिणामी ते चंद्राच्या पृष्ठभागावर वेगानं घसरू लागतं. ते पडत असताना त्याचा वेग खूप जास्त असतो. पृथ्वीवरून चंद्रावर रेडिओ सिग्नल पाठवण्यासाठी जवळपास 1.3 सेकंद लागतात. त्याच सिग्नलला पुन्हा जमिनीवर पाठवण्यासाठी 1.3 सेकंद लागतात. म्हणजेच ते पूर्ण होण्यासाठी जवळपास 2.5 सेकंद लागतात. म्हणजे ताशी 100 किलोमीटर वेगानं चंद्रावर पडणाऱ्या लँडरला नियंत्रित करण्यासाठी 2.5 सेकंद लागतात. त्यामुळे हे काही व्यावहारिक काम नाहीये. म्हणूनच लँडर स्वतः निर्णय घेतो आणि खाली उतरतो. अशा प्रयत्नांमध्ये सर्व काही तांत्रिकदृष्ट्या योग्यच असलं पाहिजे, नाहीतर अगदी लहान कारणामुळे अडचण निर्माण होऊ शकते. चंद्रयान-3च्या सॉफ्ट लँडिंग दरम्यानचे प्रमुख 8 टप्पे आहेत. ते 8 टप्पे कोणते ते आपण पाहूयात. चंद्रयान-3 प्रथम चंद्राच्या पृष्ठभागावर झेप घेण्यासाठी बूस्ट फायर करून 100 किलोमीटर उंचीवर परिभ्रमण करतं. तिथून ते वेगानं चंद्राच्या भूपृष्ठावर येतं. या प्रक्रियेत लँडर मॉड्यूल लँडिंग करत असताना चंद्राच्या पृष्ठभागाच्या 90 अंशाच्या कोनात असलं पाहिजे. चंद्रयान-3चे 4 पाय कितीही झुकले तरी ते चंद्राच्या पृष्ठभागाला स्पर्श करू शकत नाहीत. यानंतर धोका आहे तो चंद्रयान-3 उलटे पडण्याचा.
असं झालं तर रोवर त्यातून बाहेर पडू शकणार नाही. चंद्राच्या पृष्ठभागावर सॉफ्ट लँडिंग केल्यानंतर लँडर मॉड्यूल पृथ्वीला सिग्नल पाठवतो. थोड्या वेळानं त्याला बसवलेला रॅम्प उघडतो. याद्वारे रोवर चंद्राच्या पृष्ठभागावर उतरेल आणि तिथून छायाचित्रे घेऊन बँगलोर जवळील इंडियन डीप स्पेस नेटवर्कला पाठवेल. सायंटिफिक स्पेस ऑर्गनायझेशनचे प्रमुख वैज्ञानिक डॉक्टर TV व्यंकटेश्वरन यांनी म्हटलंय की 100 किलोमीटर उंचीवरून लँडरला चंद्राच्या पृष्ठभागावर उतरण्याची 15 मिनिटांची प्रक्रिया 8 टप्प्यात पूर्ण केली जाईल. पहिला टप्पा, यामध्ये त्याचे पाय चंद्राच्या पृष्ठभागावर तोपर्यंत राहतील जोवर 100 किलोमीटरपासून 30 किलोमीटरपर्यंत खाली येत नाही. त्यानंतर वेग आणखी कमी करण्यासाठी लँडरवरील रॉकेट प्रज्वलित केले जाईल. लँडर 30 किलोमीटर उंचीवर असताना त्याचा वेग खूप जास्त असतो. तो वेग नियंत्रित करत तो चंद्राच्या पृष्ठभागापासून 7.4 किलोमीटर उंचीवर पोहोचतो. 100 किलोमीटर उंचीवरून इथपर्यंत पोहोचायला त्याला 10 मिनिटं लागतात. ही झाली पहिली पायरी. दुसऱ्या टप्प्यापासून खऱ्या अर्थानं कसोटीला सुरुवात होते आणि तिथून सर्व काही आव्हानात्मक. 7.4 किलोमीटर उंचीवरून ते 6.8 किलोमीटर उंचीवर उतरतं. तोपर्यंत लँडरचे पाय चंद्राच्या पृष्ठभागावर 50 अंशापर्यंत फिरतील. त्यानंतर त्याला ज्या ठिकाणी उतरायचं आहे तिथे तो जात आहे की नाही याची पुष्टी लँडरवरील उपकरण करतील. तिसरा टप्पा म्हणजे 6.8 किलोमीटर उंचीवरून 800 मीटर उंचीवर उतरणे हा आहे. चौथ्या टप्प्यात 150 मीटर उंचीवर उतरतं. या उंचीवर लँडर हे लँडिंग साईट पूर्णपणे समतल असल्याची खात्री करेल. पाचव्या टप्प्यात 150 मीटरवरून ते 60 मीटरपर्यंत खाली उतरतं. तिथून लँडरचा वेग आणखी कमी होतो. सहाव्या टप्प्यात उंची 60 मीटरवरून 10 मीटरपर्यंत कमी होते. यावेळेला इस्रोनं लँडरमध्ये लेझर डॉपलर व्हेलोसिमीटर नावाचे एक नवीन उपकरण जोडलेलं आहे, जे चंद्राच्या पृष्ठभागावर लेझर पल्स पाठवतं. हे उपकरण लँडर किती वेगानं खाली जात आहे ते क्षणाक्षणाला मोजत असतं. लँडरमधील संगणक आवश्यक वेगानं लँडिंगची काळजी घेतो. सहावा टप्पा म्हणजे लँडर 60 मीटर उंचीपासून 10 मीटर उंचीवर आणणं हा आहे. सातवा टप्पा चंद्रावर लँडरचे 10 मीटर उंचीवरून सॉफ्ट लँडिंग करणं हा आहे. या टप्प्यावर रॉकेट ज्वलन थांबवतं, कारण ज्वलनातून रॉकेटची धूळ चंद्राच्या पृष्ठभागावर उडून लँडरवरील सोलर पॅनलवर पडली तर वीज निर्मिती करू शकणार नाही, असा धोका निर्माण होऊ शकतो. आठवा टप्पा आणि अत्यंत महत्त्वाचा टप्पा, 10 मीटर उंचीवरून खाली पडताना लँडर मॉड्यूलचा वेग 10 मीटर प्रति सेकंद असतो. म्हणजे शेवटचा टप्पा हा 1 सेकंदात पूर्ण होतो. जरी तांत्रिक त्रुट उद्भवली आणि लँडर 100 मीटर प्रति सेकंद वेगानं खाली पडला तरीही उपकरणाचे पाय अबाधित राहतील. त्यासाठी त्याला इतकं मजबूत बनवण्यात आलेलं आहे. लँडरला 800 मीटर उंचीवरून 10 मीटर उंची गाठण्यासाठी 4.5 मिनिटं लागतात. यानंतर लँडर सुरक्षितपणे उतरल्यानंतर रॅम्प उघडतो. रोवर बाहेर येतो आणि चंद्रावर उतरतो. तो लँडरची छायाचित्रे घेतो आणि पृथ्वीवर पाठवतो. हा 8वा टप्पा. इथून विक्रम लँडर आणि रोवर चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवावर 14 दिवस संशोधन करणार आहे. चंद्रयान 3च्या सॉफ्ट लँडिंगच्या संदर्भातील 8 महत्त्वाचे टप्पे तुम्हाला कसे वाटले हे नक्की कळवा. बघत राहा गोवन वार्ता लाईव्ह. Well, it's not always that we end up creating history, but today might be the day, the moment when India creates history. आणि म्हाका दिसता आमी सगळे जाण एक्सायटेड आसा टुवर्ड्स द जावन 4 मिनटाचो मुहूर्त काडला. त्या टायमार कळटले वेदर वी हॅव एंडेड अप बिकमिंग सक्सेसफुल इन लँडिंग द साऊथ पोल ऑफ द मून अँड एक्सप्लोरींग वॉट हॅज नॉट बीन एक्सप्लोर्ड. म्हाका दिसता उलोवपाक खूब आसा आनी म्हाका दिसता एक्सायटमेंट म्हाज्या मदीं खूब आसा, तुमच्या मदीं खूब आसतलें, एन्थुजियाजम खूब आसतलें, तुमचे प्रश्नय खूब आसतले. हे सगळे जाणून घेवपाक आनी हे सगळे लायव्ह मुवमेंट आमी पळयतले रायट फ्रॉम द लँडिंग फेज ऑफ द एंटायर थिंग वीच वील गेट द फीड फ्रॉम इस्रो अँड ऑल दीस अदर प्लॅटफॉर्म्स. थंयच्यान आमी ते सगळे घेतले. बट हे सगळें डिस्कशन करपाक आनी चंद्रयान 3, चंद्रयान 2 कितें, चंद्रयान 1 कितें, इंडियन स्पेस रिसर्च प्रोग्राम हो कितें, फुडार कितें, हे सगळें जाणून घेवपाक आयज म्हाज्या मदीं एक अशें एक्सपर्ट आसा जे म्हाका आय एम रियली फॉर्च्युनेट टू हॅव हिम इन द स्टुडिओ ऑफ प्रुडंट. ते म्हळ्यार दोतोर विठ्ठल तिळवे, जे स्वता आसा एस्ट्रॉनॉमर. सर, वेलकम टू द स्टुडिओ. आय कॅन सी यू विथ द स्माईल अँड दॅट स्माईल सेज अ लॉट ऑफ थिंग्स. म्हाका दिसता हाव एन्थुजियास्टीक, हाव एक्सायटेड are you for this Chandrayaan 3? So Chandrayaan 3 जर सॉफ्ट लँड जालें न्ही, it is not only for India,
because that knowledge what we will gain from Chandrayaan 3 that will go in the textbooks. Oh, that's nice. आणि त्याच्यान बरें आनी काय जावपाक शकना because we will generate that knowledge for entire future generation. So Chandrayaan 3 soft landing is only one part of that, and we will be there for now creation of new knowledge. आणि ती knowledge साउथ पोल ऑफ मुनाचेर अजून पयलीं कोणी काडिल्ली ना. So technological demonstration is one thing, but the knowledge that we will gain from this mission, that would be invaluable for us. ओके, हांव एक बरेचदा प्रश्न विचारता बिकॉज वी जस्ट स्टार्टेड द लायव्ह स्ट्रिमींग आनी ताजेर म्हाका असे कपल ऑफ प्रश्न आसा की अरे बाबा चंद्राचेर तुमी कित्याक वयता, अर्था भायर कित्याक एक्सप्लोरेशन करता. हांवें ते दिसा एक एन्थुजियास्टीक मनशाकूय विचारलें विच इज सतीश नायक, ताजें हांवें फिडबॅक घेतलो. हांव तुमकांय विचारता बिकॉज यू हॅव प्लेड अ व्हेरी इंटेग्रल रोल इन टर्म्स ऑफ स्पेस रिसर्च प्रोग्राम. तुमी कोलॅबरेशनूय केला नासा सारख्या संस्थे बरोबर. कित्याक गरज आसा चंद्रार वचपाची? हांगासरूच करुया न्हू कितें करपाचें. करेक्ट. सो जस्टिफिकेशन आमी खूब तरेन दिवपाक शकता. नाव द मेन जस्टिफिकेशन फॉर एग्जाम्पल, आतां जर इकॉनॉमिक्स ऑफ एनी कंट्री जर आमी पळयली, फॉर एग्जाम्पल अमेरिका जी आतां आमी पळयता, मायक्रोसॉफ्ट धरया, एपल धरया, आनी तेंचे जे फाउंडर फॉर एग्जाम्पल बिल गेट्स, स्टीव जॉब्स, ते जेन्ना 1969 अपोलो 11 जेन्ना लॉन्च जाले, सो देर अपोलो 11 दे वर ऑल इन देअर mid-20s. आणि ऑलमोस्ट एव्हरी वीक नवीन न्यूज, दॅट मीन्स न्यू इन्व्हेन्शन, न्यू डिस्कवरीज यूज टू कम इन द मिडिया. ओके. आणि त्यांचो जर आउटपुट पळयलो न्ही, ते 30 ते 40 वर्सां नंतर यू कॅन सी द इनोव्हेशन. सो इट इज नॉट अ कोइन्सिडन्स दॅट अमेरिका बिकेम डेव्हलप वॉट इट इज टुडे. सिलिकॉन व्हॅली फॉर एग्जाम्पल, इनोव्हेशन that became the part of their culture. आणि हे कित्याक जालें? बिकॉज एव्हरी वीक देर वॉज समथींग न्यू लॉन्चिंग. तेंचे अपोलो 11, 12, 14, 15 अप टू 17. आणि नॉट जस्ट टेक्नॉलॉजी, पुणून प्रत्येक मनशाक जे फॉर एग्जाम्पल दॅट आय सी नाव इन इंडिया, कोणाकूय जर विचारलें न्ही, इवन पीपल वेन यू गो टू द मार्केट जर विचारलें न्ही चंद्रयान खंय पावला, सो दॅट वॉज द क्वेश्चन. अरे तुमचे चंद्रयान खंय पावला, वेदर इट विल बी सक्सेसफूल दिस टायम की ना. सो दॅट कायंड ऑफ एन्थुजियाजम that was seen right from 1970 in America, that I see now in India. सर हे जालें इंटेलेक्च्युअलशें आन्सर. ओके, हांव तुमकां तरी आनीक मातशें खोदून विचारता, कित्याक लोक खोदून आमकां सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर विचारता. इज बिकॉज देर इज वन पार्ट ऑफ इंटेलेक्च्युअल पार्ट ऑफ इट, देर इज एक्सप्लोरेशन पार्ट ऑफ इट, अँड ऑल्सो देर इज एन इकॉनॉमिक पार्ट ऑफ इट. म्हणजे एट द एंड ऑफ द डे वी एंड अप स्पेंडिंग पब्लिक मनी, टॅक्स पेयर्स मनी, obviously for the ambition of the country, and obviously in the long run, mankind. I'm not denying that. Absolutely. How is it exploring space works out in the economic part of it for a country and obviously towards humanity and the entire globe? Correct. So जर म्हणजे फिलॉसॉफिकल ऑफकोर्स आमी खूबशे रिजन्स दिवं येता फिलॉसॉफिकली, पूण जर पळयलें आमी खंयच्यो कंट्री, फॉर एग्जाम्पल जपान, चायना आणि ऑफकोर्स अमेरिका. जपान, चायना आणि इंडिया जर धरल्यो, 3 कंट्रीज आमी जर धरल्यो जाल्यार ऑल दीस 3 कंट्रीज इदर became independence or they came out of wars. For example, Japan जर धरली जाल्यार, but Japan also developed very fast. आणि what was the main reason? Although आमी philosophical आमकां दिसलें the reason, they all came out of very fast and they developed very fast only because of the aspirations. Aspiration म्हणजे for example, we really want to come out of this. It may be any reason, whether it's a technological reason, whether it's a health reason. It's just like why we wanted to come out of the caves. Correct. Okay. There's an inspiration and aspirations also. If it is felt all over the nation, we will develop much faster. Much faster. So, although developmental, technology-wise, economy-wise, we are doing much better. However, जर individual aspirations ना न्ही, we will not be able to build nation. आमी कितलेंय जरी टेक्नॉलॉजी डेव्हलप केली जाल्यार, सो दॅट एस्पिरेशन कम्स फ्रॉम द फिलींग दॅट आय गेट. अदरवायज दीस यूज टू नॉट हॅपन 10 years ago, 20 years ago. People used to not be okay, space exploration करता, maybe for some technological जावं आनी कितें जिओ पॉलिटिकल रिजन.
बट दॅट एस्पिरेशन इंडिव्हिज्युअल जेन्ना जाता न्ही, nations will, there is absolutely no doubt that nation will go ahead. बरं, एक तुम्ही इंटरेस्टिंग गजाल केल्या. वी विल शिफ्ट टू सम ऑफ द बाईट्स दॅट आम्ही सकाळी रेकॉर्ड केले, जस्ट टू नो की एक्साइटमेंट भुरग्यांमध्ये कितकें आसा. वील ट्राय टू गेट दोज बाईट्स इमिडिएटली. बट एक म्हाका खरें विचारूंक जाय की हांव नको ल्हानपणांत म्हाज्या वेन इनिशियल जे एक्सप्लोरेशन जाताले तेन्ना कितपत अशें आमी सेलिब्रेट करताले, अशें एक्साइटमेंट आसलें. आय कॅन सी की चंद्रयान 2च्या टायमार वी सॉ दॅट. Chandrayaan 3 has been phenomenal. I don't know whether it is a conscious push by our stakeholders, maybe statesmen, जे आमकां politicians आहा ते lead करता, किंवा in general, or maybe the kids have changed so much की they are excited, because आमी खूब भुरग्यांकडे उलयले, they knew a lot more than I personally knew. Let me be very frank to it. So ह्या एक्साइटमेंटा बद्दल I really like to know की हे चेंज जाला एनवायरमेंट आता काय it is still there? No, absolutely. Younger generation now has much, they are much better than us. Although we may not accept it. Younger generation, knowledge wise, they really want to gain knowledge, and very very fast. It is not just the information, but then knowledge is high. And second thing, so I gave quite a few lectures on Chandrayaan 3 just 2 weeks back. एक भुरग्यान म्हाका विचारले, so I was explaining them की अर्थार आणि युनिवर्सान, ब्रह्मांडान, there is the most abundant जर कितें आसा न्ही, that it is hydrogen. जाल्यार त्या भुरग्यान म्हाका कितें विचारपाचें, स्कूल स्टुडंट, हायड्रोजन जर इतलो abundant आसा, then why not everyone is studying chemistry? It is a part of chemistry न्ही. Correct. And if hydrogen is that important for our survival and हे जर आसा न्ही, then how come everyone is not studying chemistry? Because that is the most important thing, and we should know much more detail about hydrogen than anything else. Nice. So that kind of, you can see the questioning, and to भुरगो 7th 8th standard. स्कुलांतल्यान तुमकां हे 7वी 8वीच्या भुरग्यां मेळटा. सो इट इज नॉट जस्ट इन्फॉर्मेशन, म्हणजे आमी जे इन्फॉर्मेशन म्हणटा, बट इट इज रियली वॉट दे आर थिंकींग, आनी तांकां नॉलेज जी जाय पळय, इट दे रियली वॉन्ट इट व्हेरी फास्ट. सो that kind of curiosity I really see, and I think that has become also now part of our culture. This exactly happened when American jenna Apollo launch केले न्ही, next 20 to 30 years it was there in their culture. Okay. We will go and see some of the bites की भुरग्यांच्या मध्ये हे एक्साइटमेंट आमी सकाळच्यान पळयता. म्हाका दिसता एक फाटलो 1 म्हयनो जाले आमी पळयता. वी हॅव सम रेडी बाइट्स विथ अस, सो आमी इफ वी कॅन सी दोज बाइट्स, आणि हे एक्साइटमेंट आमी पळोवया कितके भुरग्यां मदीं आसा, आणि मोर इम्पॉर्टंटली तांची इन्फॉर्मेशन खूब आसा, बिकॉज द सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन हॅज बीन फिनॉमिनल. आणि म्हाका दिसता हे सगळे एक्साइटमेंट तेंच्या भितर खूब आसा, आमच्या पेक्षा तरी. ल्हानपणा आमी पळयताले वयर, आनी मम्मी आमकां सांगताली तो येता चंद्र, आनी ती पोयम आमकां शिकपाक मेळटाली, ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार आनी ते. आनी आयज आमचो देश आमकां थंयसर मेरेन फर्स्ट म्हटल्यार टॉप मोस्ट लेवलीचेर वयर आमकां व्हरून दाखयला, आनी इट इज अ व्हेरी सक्सेसफूल टू आवर कंट्री, आनी खूब बरें दिसता. चंद्रयान 3 जेन्ना लॉन्च जाल्लें पळय तें पयलें आसा, पण आतां तें लँडींग सुरू जाता न्हू, म्हणजे पळोवपाची उमेद आहा की कशें तें लँडींग जातलें, आनी विश्वास आसा की लँडींग सक्सेसफुली जातलें. चंद्रयान 3 आमची स्पेस रिसर्चा बद्दल उत्सुकताय वाडली, आनी भितून आमी चंद्रयान 3 खातीर आमी खूब म्हणजे वाचपाक गेली, भितून आमकां खूब नॉलेज मेळ्ळें, आनी वी आर इगर टू वॉच द लँडींग. The first time I heard about the Chandrayaan 3 mission was in our school, and the moment I heard it, it was very satisfying for me, because India's name will be on the top of all the countries, and the Chandrayaan 3 which was launched on that day, that live telecast was produced in our schools, and when we observed it, it was very satisfying for us. It gave us happiness, because there is something new which is going to happen, and this is done by our country. So I am very proud of my country, and now I am little nervous because the landing is due date is today around 6 PM. So I am little nervous about the soft landing and many other things which comes to my mind about that. But I am very proud that our scientists who have worked very hard to do this, and to achieve this success they have worked very hard. So I am very happy about my country's success.
as we all know that India is today waiting to witness one of the historic, privileged and very proud moment in the space industry, in the space research, that Chandrayaan 3 will be landing on the moon, the south pole of the moon, the soft landing will be happening for the first time, and we all are very excited. The students are very excited. We have conducted a lot of activities in this week. Students have made wallpapers, they have designed different aircrafts for them, and then they had also witnessed the launching of the Chandrayaan 3, which was held on 14th of July, and today we have organized a landing program also, the watching of live landing of the Chandrayaan 3 for our students, which will be telecasted from 5:30 p.m. and everyone is really very excited, and we too are very excited, and we are hoping that it will, and we know that it will definitely land and it will be a very successful program. वेल तुम्ही ते ऐकले असतले बायट्स असे आणि खूप भुरगे आसा अक्रॉस गोवा जे आम्ही त्यांची बायट्स हाडले आणि जशें हांवें तुमकां सांगलें की त्यांच्यामध्ये खूप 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 एक्साइटमेंट आसा टुवर्ड्स दिस लँडिंग फेज द फायनल फ्रंटियर दॅट वी वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स हियर विथ रिस्पेक्ट टू आवर स्पेस रिसर्च प्रोग्राम. आणि जशें हांवें तुमकां सांगलें आमच्या मदीं आसा दोतोर विठ्ठल तिळवे, एस्ट्रॉनॉमर जे नासा बरोबर तांच्यांनी कोलॅबरेट केला, आणि म्हाका दिसता द सन ऑफ सॉयल जे आयज आय एम रियली फॉर्च्युनेट टू हॅव हिम हियर इन द स्टुडिओ. सर, बरेचदा आमी इस्रो म्हणटा, बरेचदा आमी तो सायकलीन ते इल्लेशें रॉकेट आमी व्हरतना तो एक आर्कायवल फोटोग्राफ पळयता. आमी विक्रम साराभाय बद्दल हाव पॅशनेट ही वॉज टुवर्ड्स मेकिंग दीस प्रोग्राम सक्सेसफूल पळयला. थोडे OTT माध्यमांतल्यान आतां रॉकेट बॉयजाच्या माध्यमांतल्यान थोडे आमकां इन्फॉर्मेशन आसा. इफ आय वॉन्ट टू अंडरस्टँड द जिस्ट ऑफ आर इंडियन स्पेस रिसर्च प्रोग्राम टिल नाव, हाव इट स्टार्टेड, बिकॉज वी केम फ्रॉम इंडिपेंडन्स, आर चॅलेंजीस वर डिफरंट, बट आमी ते धरून अशे एम्बिशियस प्लॅन एक घेतलो आणि आयज आमी सक्सेसफुली काही गोष्टी करता. सो हाव डू यू सी दिस? सो एक म्हटल्यार, सो हेजो जर हिस्ट्री पळयली न्ही आमी, ऑफकोर्स वेर वी हॅव स्टार्टेड, जे सायकली वयल्यान रॉकेट्स व्हरून, आनी इनफॅक्ट इफ यू रियली सी दी स्टोरी बिहायंड ऑल दीस थिंग्स, दे हॅव इनफॅक्ट स्टार्टेड दीस कायंड ऑफ थिंग्स इवन इन चर्चीस. इनफॅक्ट जर आमी स्टार्टींग जर पळयलें बॅकग्रावंड जो खंय तेंच्यांनी सुरू जे केल्लें पळय, फर्स्ट वॉट वी कॉल्ड एज सावंडींग रॉकेट्स, बारीक बारीक ज्यो गोश्टी पूण स्टार्ट केल्ल्यो त्यो, आनी फ्रॉम देर अप टील नाव वॉट वी हॅव अचिव्ड, इट्स अ फिनॉमिनल हें. करेक्ट. हावेवर देर वॉज स्टील देर वॉज अ ड्रायव, आनी ती ड्रायव केन्ना चड जाली, फॉर एग्जाम्पल विक्रम साराभाई जेन्ना रियली टूक द लीड, ती ड्रायव ऑल्सो स्टार्टेड बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ इंटरनॅशनल प्रोग्राम्स, अपोलो मिशन्स. इनफॅक्ट दे पुश्ड लॉट ऑफ कंट्रीज फॉर स्पेस एक्सप्लोरेशन. इनफॅक्ट आतां जर पळयलें आमी, फॉर एग्जाम्पल रशियन सुद्दां जर पळयलें, देर वॉज लॉट ऑफ गॅप इन बिटवीन. 1972 जेन्ना लास्ट अपोलो मिशन जालें पळय, मॅन्ड मिशन, त्याच्या नंतर एकूय मॅन्ड मिशन जालें ना. रिसेंटली वी हॅव सीन मच मोर एक्टिविटी, आनी द रिजन इज फ्रॉम वर्ल्ड वायड वी ऑल्सो सी दॅट इट्स रियली नाव essential that we go on to other celestial bodies. Of course, Chandra ho sagyan lagi, but we will also, it's only a matter of time when we will go to Mars or other planets, for sure. But all over the world, we have realized this is really essential, that we will definitely go. And the history पळयली आमी, although we started a little bit slower, Indiaची history, but we have been very, very consistent. Slow जरी असली न्ही, but we have been very consistent. आणि ISRO, you can for sure say that is the most efficient organization in the entire world. Economical, of course, we know, but very, very efficient. I get chills. म्हणजे हांव जेन्ना चिंत्ता न्ही, how can we do it so successful given this budget? इतले बजेट कमी आसून, इतलो टायम आसून, आनी वी नो अवर एक्सपर्टीज. सो इतलें सगळें जरी हें पळयलें न्ही, आनी that we are becoming so successful. So that still, it is very, very surprising, even to me. Okay, we are speaking about Chandrayaan 3 now. म्हाका आवर्जून विचारपाक जाय की Chandrayaan 1, 2 आणि हे 3. Second, obviously, we could not hit success where we kind of last minute ते crash जालें. How is Chandrayaan 3 different from Chandrayaan 2? So Chandrayaan 1, of course, इतर कितें जालें, Chandrayaan 1 also actually gave us very, very good scientific results. In fact, Chandrayaan 1ची जी
डिस्कवरी ऑफ वॉटर मॉलिक्युल्स असली पळय साऊथ पोलार, दॅट वॉज द फर्स्ट टायम एनीथिंग वॉज डिस्कवर्ड रिलेटेड टू वॉटर ऑन द मून, आणि व्हेरी कॉन्क्रीट एविडन्स. आणि चंद्रयान 1 अमेरिकन इन्स्ट्रुमेंट वॉज देर, मून इम्पॅक्ट प्रोब म्हणून आशिल्लो. So it's mostly seismological, and that was the first time we discovered that is a very strong evidence of hydrogen OH molecules, water molecules म्हणतात ते, and that is the first time that was discovered, and that was done only because of Chandrayaan 1. Oh, nice. So that is the first. Of course, Chandrayaan 2 ची आणि एक चंद्रयान 2 वयल्यान आमी जे शिकले आणि यूज आता करता. इनफॅक्ट फॉर Chandrayaan 3, Chandrayaan 2 ओनली द सॉफ्ट लँडिंग डीड नॉट हॅपन. जे फायनल जो लँडिंग आणि रोवर जो असलो पळय फक्त तेंच जालें ना, बट Chandrayaan 2 जो ऑर्बिटर आसा इट इज स्टील वर्किंग परफेक्टली फायन, आणि आय कॅन फील इट. Chandrayaan 2 जो ऑर्बिटर आसा पळय, ओनली बिकॉज ऑफ दॅट Chandrayaan 3 we could reduce the weight of orbiter, because Chandrayaan 3 चेर तो ऑर्बिटर ना, because you already have the ऑर्बिटर. आणि तितूंतल्यान ज्यो आमकां हाय रेझोल्युशन इमेजीस ज्यो मेळटा पळय, दॅट इमेजीस वी आर युजींग इन Chandrayaan 3 फॉर अवॉइडिंग एनी हर्डल्स आणि हे लँडिंग, आणि दॅट इज पॉसिबल ओनली बिकॉज वी डीड इन Chandrayaan 2. So our mission was not entirely a failure. Obviously तातूंतल्यान बरेचशे आमी शिकले, नो डाउट अबाउट इट, बट काही गोष्टी ज्यो आमी पयल्या हितूर यूज केल्यो त्यो आमकां थर्ड हितूर, आय मीन सेकंड हितूर यूज केल्यो, सो थर्ड हितूर आमकां यूज करपाक मेळ्ळो. वील टेक अ स्मॉल शॉर्ट लिटल ब्रेक, बिकॉज आमकां सद्या वचपाक जाय एट पब्लीक एस्ट्रोनॉमी, आणि जस्ट आमकां थंय पळोवपाक जाय. आवर कॉलीग धनश्री इज देर टॉकिंग टू स्टुडंट्स, बिकॉज थंयसरूय एक्सायटमेंट चड आसा. थंय भुरगे येता बिकॉज देर इज स्क्रीनिंग देर. If we can have, we will shift to public astronomy in short time, because आमी connection establish करता. In the meantime, जशें हांवें सराक सांगलें की स्टुडंट्साचो एक्सायटमेंट आमकां खूब पळोवपाक मेळटा. इफ यू कॅन हॅव द स्टुडंट्स बायट प्लेइंग नाव. काजल, मी श्री कमलेश्वर उच्च माध्यमिक विद्यालयाची विद्यार्थिनी, कला शाखेची. आयज आमकां खूब असो बरो दीस आसा. आमच्या आयज भारताचो Chandrayaan 3 जो लॉन्च जाला, सक्सेसफुली लॉन्च जाला, तो आयज फायनली लँड जाता. ही आमकां सगळ्यांत मोठी अभिमानाची गोष्ट आसा. हो जो Chandrayaan 3 जर फायनली लँड जालो जाल्यार आमच्या युवा पिढीक खूब महत्वाची गोष्ट आसा, जेणे करून आमी आमच्या फ्युचरान जे कितले रिसर्च जावंक ना आसा ते आमी फुडें घडोवन हाडटली. ह्या रिसर्चान आमकां खुबशी अशी म्हायती मेळटली. थँक्यू आमच्या सगळ्या सायंटिस्टांक ज्यांच्यांनी आपलो संपूर्ण सहकार्य ह्या मिशनाक दिलो. मी आसावरी यशवंत शेटये, श्री कमलेश्वर उच्च माध्यमिक विद्यालयाची वाणिज्य शाखेची विद्यार्थिनी. सगळ्यान पयलीं म्हळ्यार हांव इस्रोचे हे सगळे आमचे शास्त्रज्ञ आसा तांकां सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा दिता, कित्याक तेंच्यांनी ही खरीच एक बरी मोहीम राबयल्ली आसा, आणि ही जी मोहीम लॉन्च केल्या ती सक्सेसफुली लॉन्च जाल्ली आसा, आणि आतां शेवटच्या टप्प्यार पावल्ली आसा लँड जावपा खातीर. ती सक्सेसफुली लँड जावची अशें हांव देवा कडेन मागता. आणि जर ही खरीच मोहीम, आमच्या सगळ्या इस्रोच्या शास्त्रज्ञांक बरो आत्मविश्वास आसा की आमची ही मोहीम लँड जातली म्हणून, आणि जाल्यार आमच्या टॅक्नॉलॉजीनूय खूब डेव्हलपमेंट जातली, आणि आमच्या भारताच्या युवकांक तशेंच नागरिकांक खूब फायदो जातलो. आणि ही मोहीम लॉन्च जावपा खातीर भारताचेर चंद्राचेर डार्क सर्फेसार लँड जावपी हो भारत पयलो देश आसतलो, आणि अशें जाल्यार आमकां सगळ्यांक ही अभिमानास्पदाची गजाल आसा. देव बरें. नमस्कार, माझे नाव कुमारी तेजस्वी महादेव गावकर. मी श्री कमलेश्वर प्राथमिक विद्यालय देवगडा कोरगावची इयत्ता 4थीची विद्यार्थिनी. सर्वप्रथम इस्रोच्या सर्व शास्त्रज्ञांना शुभेच्छा देते, कारण भारताची महत्त्वाकांक्षी Chandrayaan 3 मोहीम अंतिम टप्प्यात आहे. आज संध्याकाळी 6:04 भारताचं स्पेसक्राफ्ट चांद्रभूमीला स्पर्श करेल. भारत चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवावर लँड करणारा जगातील पहिला देश ठरू शकतो. आम्हा भारतीयांसाठी आज हा ऐतिहासिक क्षण आहे.
अशीच प्रगती आमच्या भारत देशाने करावी हीच ईश्वरचरणी प्रार्थना. जय हिंद, भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम. Well, obviously it is हीच ईश्वर चरणी प्रार्थना आणि म्हाका दिसता वी ऑल इंडियन्स आर व्हेरी सेंटिमेंटल टुडे. नो डावट आमी सगळे दॅट 604 मोमेंटाक रावल्या जेन्ना आमचे जो रोवर आहा तो लँड जातलो. बट म्हाका दिसता सगळे एक्सायटेड आसा आनी मोर इम्पॉर्टंटली माय फिंगर्स आर ऑल्सो क्रॉस्ड. सर आमी चंद्रयाना बद्दल उलयता आणि इफ यू कॅन ब्रेक इट डावन बिकॉज चंद्रयान आसा विथ द रॉकेट दॅट वेंट, यू हॅव रोवर and also you have a lander. Now lander is where we had a problem last time. ह्या फावटी we have learned from our mistake. There are n number of things upgradation. For my viewers, if you can break it down in general language so that we can understand. Okay. Not going into technicalities. So we have the lander and what happens thereafter. So ॲटलिस्ट इस्रो एक फॉर व्हेरी शुअर आमचे लॉन्चिंग व्हेकल आसा GSLV म्हणून जिओ स्टेशनरी लॉन्चिंग व्हेकल Mark 3. So it is now very very robust. So it is almost guaranteed. So now we know that it is successful because ते vehicle launch करून we are able to put Chandrayaan 3 in the lunar orbit. म्हणजे हांगासरल्यान सोडून पृथ्वी भोवती ते 4-5 फावटी फिरता आणि then it is sent to the lunar orbit. थंय वचून पावले म्हणजे दॅट इट इज व्हेरी व्हेरी रोबस्ट. जेन्ना चंद्रा भोवती फिरता सो द मेन कंपोनंट इज प्रोपल्शन मॉड्यूल म्हणून आसा तेका एक, मागीर लँडर आनी लँडरा भितर विक्रम रोवर, प्रज्ञान रोवर. विक्रम हो आमचो लँडर. सो हे फावटी आमकां ऑर्बिटराची गरज पडली ना बिकॉज इट इज ऑलरेडी देर. आतां लँडराचेर आनी रोवराचेर बिकॉज नाव वी कॅन इन्क्रीज द वेट. लास्ट टायम आमचो ऑर्बिटराचो वेट आसलो तो आतां हे फावटी ना म्हणटकूच आमकां आतां चड फ्युअल भितर घालपाक मेळ्ळें. एप्रॉक्सिमेटली कितको वेट आसलो वेन इट टूक ऑफ? सो फक्त जर चंद्रयान 3चो जर वेट पळयलो जाल्यार इट्स अबाउट 4 टन्स. म्हणजे आमी SUV सारको एक गाडी जर धरली मातशी व्हडली SUV 4 टन सुमार इतलो आसा. इट्स अ टोटल वेट. पुणून तो फक्त चंद्रयान 3चो. जर रॉकेटाचो एंटायर वेट पळयलो तो जर आमकां लिफ्ट करपा जाय न्ही इट्स ऑलमोस्ट अबाउट 650 टन्स. It's very very high. So it's like 10 to 12 story building. We have to lift from Earth's gravity. आणि त्या खातीर भरपूर फ्युअल जाय पडटा. सो दॅट इज व्हेरी व्हेरी रोबस्ट. इस्रो इज रियली डुईंग व्हेरी वेल इन दॅट लॉन्चिंग थिंग. आतां हे फावट आमकां चंद्रयान 3 बरें करपाक मेळ्ळें म्हणटा तें बिकॉज तो वेट आमकां दुसरे कडेन घालपाक मेळ्ळो. सो हे फावटी 11 कॅमेरे आसा चंद्रयान 3चेर आनी 11 कॅमेरे कित्याक? सो यू कॅन सी इन द फ्रंट, लेफ्ट, रायट, सगळी कडेन चॅक करपाक मेळटा आमकां. सेकंड, लँडींग जेन्ना जाता न्ही तेन्ना चंद्रयान 2चो जो ऑर्बिटर आसा तेज्यो इमेजी यूज करून आमकां सेफ लँडींग म्हणजे जे ऑब्स्टेकल एवॉयडन्स झोन म्हणटा आमी तो काडपाक मेळटा. कित्याक आमचे कडेन त्यो इमेजी आसा. लास्ट टायम त्यो आमचे कडेन इमेजी नासल्यो आनी त्यो आमकां इमेजी आतां यूज करपाक मेळटा बिकॉज इंडिया ओन्स चंद्रयान 2 सगळ्यो इमेजी न्ही. करेक्ट. Otherwise, we have to depend on somebody else. And we will not get the same exact locations images. So that is really, really the required thing. Help from somebody else also. I want to understand when a nation decides. Okay, no doubt it is a global collaboration that we do. It is not the country that gains at the end of the day. It's humankind also. हे मिशन जेन्ना इस्रो जेन्ना लीड करता तेन्ना हाऊ मच इज द सपोर्ट विथ रिस्पेक्ट टू टेक्निकॅलिटीज, हेल्प, गायडन्स बिडन्स आर बी गेटिंग फ्रॉम दिस अदर प्लेट लायक फॉर एक्झाम्पल रशिया म्हणा किंवा USA म्हणा किंवा बाकीचे जे आसा त्याचे ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा म्हणा किंवा सकलच्यान द बेज आसा. यू हॅव सो मच ऑफ नॉलेज. हाऊ मच इज इट हेल्पिंग इस्रो अँड चंद्रयान 3? So it depends on the mission. For example, Chandrayaan 1 there was collaboration from America because American आपलो एक instrument Chandrayaan 1 घातिल्लो. But Chandrayaan 2 आणि Chandrayaan 3 काय ना. There is no collaboration of other countries. Okay. Because now we have the capability of launching and landing. This is really really required. Collaboration of other countries, for example, in other mission. Now Japanese collaboration will have in future missions. Gaganyaan 2024 and Gaganyaan वता न्ही. So our astronauts are already trained in Russia. So in those places दुसरे कंट्री कडल्यान आमकां वी रियली
require help because we have never been there before. And even for Chandrayaan 3 now, jenna landing and even when it goes around the moon, deep space network म्हणून वर्ल्डाचे आसा, इंडियाचे आसा, इंडियाज ओन डीप स्पेस नेटवर्क, बिकॉज आमकां तेंचे कडल्यान कम्युनिकेशन जाय. थंय आमकां फॉर एग्जाम्पल वी गेट हेल्प फ्रॉम अमेरिका, जपान, बिकॉज दे हॅव देअर ओन डीप स्पेस नेटवर्क. सो technically we are getting help from them. For mission itself, there is no help from, at least for Chandrayaan 3, there is no collaborative technical collaboration that is not happening in for this mission. But other mission, Artemis mission, America, India will be one of the partners. Okay. हांव एक विचारपाक सोदतालो की there were 2 countries in sync almost फाटी फुडें आसले, but we thought की कोण पयलीं पावता अशें जालें. Nobody was in competition, but just for us to know who will land. But Luna 25 kind of had a crash couple of 2 days back. You know, Chandrayaan is still there on track. What do you think went wrong with Luna 25? Because it was again an ambitious project from a country like Russia. Yeah. And which has a much better technology, obviously resources which have launched even up to 1960s. Yes. So of course it is very very unfortunate ki खंयचे mission fail जाता तेन्ना, whether it's India or any other country, because they have put lot of energy, money, and it is not just a loss for Russia, it's a loss for entire world, because नवीन कितें जर रिजल्ट्स मेळपाक शकता, that can only come from these kind of missions. So Luna 25, unfortunately it crash landed. One of the main reasons, of course तो report येतकूच कळटलें exactly what went wrong, but one of the main reasons now, a lot of scientific experts all around the world, ते कितें म्हणटा की almost Russia did not launch anything like this in last about 50 years, 47 years. So कितें जालें की of course they have the technology, but they are still not very robust, and that technology, the expertise, people who were there with that, they should almost continue. For example, जशें इस्रोन जाता न्ही, that continuity is there. That did not happen with Russia. And so manpower is one of the main thing. Second thing, what we feel is that they also did not get lot of time for testing, just because of Russia war न्ही. बाकीच्या कंट्रीचे जे कोलॅबोरेशन असले, that was not very smooth collaboration because of Ukraine Russia war. आणि त्या खातीर तांकां lot of expertise they did not get in time. So हेजे टेस्टिंग जे पयलीं लॉन्च करच्या पयलीं जे आमकां really required, what ISRO is really doing. So yeah, I think on our time screen it is showing 5:44. That is the time when power descent of Vikram starts. We have visuals of ISRO. आमी पळयता जशे obviously थंयसरूय मातशे कितें म्हणटा ते पाशियसूय जाय, पेशन्सूय जाय, fingers crossed. I think we all are. We will switch to my colleague Rishikesh, जो आसा कुजिरा कॉम्प्लेक्सान, आणि थंयच्यान आमी पयलीं ताजो फीडबॅक घेवया थंयसर कितें चल्लां तें. Okay, make sure that you keep yourself safe. Don't bang into each other and don't fall on each other, okay? Don't fall on anybody. Okay. Yo, please take over. Brought down from 1,680 meters per second to 358 meters per second. Good evening, my dear friends and teachers. Today I stand before you to talk on a topic that represents the planet at the end of rough braking. This in the duration of 690 seconds or 11.5 minutes. Currently, the laser inertial reference and accelerometer package is aiding in the navigation. that represents the pinnacle of the human scientific achievement and ambition. India's Chandrayaan 1, Chandrayaan 2, and the exciting Chandrayaan 3 are the 3 main missions of the Chandrayaan program. Chandrayaan is an ongoing series of outer missions for the exploration of the moon. These missions are testament to India's progress in space exploration and discovery effort on the history of the moon. Chandrayaan 1 was the first Indian lunar probe under the Chandrayaan program. It was launched in October. तो करतो बोलला मला फोन लाईव्ह घेताना ना स्टेडीला म्हणतो फोन घेतो. हम लोग लगभग अपनी यात्रा 20% कंप्लीट कर चुके हैं.
पावर डिसेंट की यह शुरुआत हम कह सकते हैं कि बहुत ही सटीक और सधी हुई है, जिसमें लैंडर अपने वेगमान को अनुमानित तरीके से घटा रहा है। The altitude वेल, जशें हांवें तुमकां सांगलें की पावर डिसेंट ऑफ विक्रम हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड. आमी ही लायव्ह फीड पळयतले फ्रॉम इस्रो. मोर इम्पॉर्टंटली भुरग्यां कडेन चड एक्सायटमेंट आसा, त्या खातीर लेट अस गो बॅक टू द किड्स जेंच्या कडेन आमी सकाळीं उलयले, जस्ट टू सी हाव एक्सायटेड दे आर फॉर चंद्रयान 3. तूं कितले एक्सायटेड आहाय चंद्रयान जेन्ना देंवता? जितके जेन्ना पळय आमचे चंद्रयान गेल्ले तेन्ना जितके हांव एक्सायटेड आशिल्लें तितकेच आयज आसा, पूण मातसो एक वटेन भंय दिसता, कित्याक लागून फाटल्या फावटी रशियाचे ते धाडलेले ते मातशे क्रॅश जाल्ले. पूण एक उमीद आसा की आमचे चंद्रयान जे आसा ते सेफली लँड जातले आनी आमचो इंडियेचो जो रिसर्च इस्रो जो आसा तो आपल्या जे रिसर्चान आशिल्लो तो कामयाब जातलो म्हणून. ओके. आनी तुमच्या स्कुलान कितें कितें एक्टिविटीज जाल्यार? आमच्या स्कुलान इस्रोचेर जे आमी चंद्रयान मिशन धाडलेले ते चंद्रयानाचेर आमी पोस्टर्स केल्लो, क्लासीनी लायल्लो, सगळ्या क्लासीनी पोस्टर केल्लो. तेजेर प्रायजीसूय आशिल्ले. पूण आनी मागीर टिचरांनी एक स्पीच दिल्ली आपली असेंब्ली कडेन. ते तुमकां इन्फॉर्मेशन कितें दिल्ली चंद्रयाना बद्दल? चंद्रयानाची तेंचो तो लँड खंय लँड जातलो तो सावथ पोलाचेर, मागीर तेंचो तो लँडर रोवर विक्रम आनी प्रज्ञान तो लँड जातलो तेजी इन्फॉर्मेशन्स दिल्ली. हांव खूब एक्सायटेड आसा जे चंद्रयान जेन्ना ते मुनाचेर देंवतले. आमी खूब प्रावड आसा टू बी एन इंडियन. इंडिया फर्स्ट कंट्री जातली ती सावथ पोलार लँड जातली चंद्रयानाचेर. आनी आतांचे पयलीं 2 प्रयास केल्ले, ते फर्स्ट प्रयास ते हे जाले सफल जाल्ले आनी सेकंड प्रयास तो फेल जाल्लो. आतां थर्ड प्रयासान ते सारके कंप्लिटेड जातले आनी तांकां इन्फॉर्मेशन मेळटलें सगळें. ओके. आनी एक्टिविटीज कितें जाल्या तुमच्या स्कुलान चंद्रयान? एक्टिविटीज आमच्या स्कुलान घेतलेल्यो, पोस्टर मेकींग केल्ले आमच्या स्कुलान, मागीर आर्टिकल रिडींग केल्ले, मागीर टिचरींनी आमकां खूब इन्फॉर्मेशन दिलें चंद्रयानाचेर. आमी जाय जाय ते विचारले टिचरीक आनी मागीर तेंच्यांनी आमकां सांगलें कितें जाय तें. ओके. सो तुका इन्फॉर्मेशन खबर आसा चंद्रयाना बद्दल? हय. ओके. आमकां कितें सांगूंक सोदता चंद्रयाना बद्दल? ते चंद्रार पावपाचे 4th हे जातले रॉकेट जातले आनी आतां इंडिया ती सावथ पोलार देंवता ती फर्स्ट हे जातले सावथ पोलार देंवपी. सो सावथ पोलार फर्स्ट देंवले म्हणून कितें फायदो आसा तो खबर आसा तुका? ते सगळे थंयचे आतां इन्फॉर्मेशन घेतले, ती माती कशी आसतली, थंय उदक कितें आसता आनी थंय कितें आसा ते सगळे इन्फॉर्मेशन दितले. कितल्या दिसांचो तो मिशन खबर आसा तुका? तो 40 कितें आसा दिसता. सो आनी कितें डिटेल तूं दिवपाक शकतलो आमकां चंद्रयानाची? कितें खबर आसा? ते चंद्रयान ते 41 दीस पर्यंत हेजें आसा मिशन आनी ते 6 जावन 4 मिनटाचेर मुनार पावतले. हय, आयज सांचे. ओके, अगेन वेलकम बॅक. तुम्ही पळयलां आसतलें की ऑल दिस किड्स आर सो व्हेरी एक्सायटेड वी ऑल आर. एंड दिस इज नॉट जस्ट गोवा, across nation आमी एक्सायटेड आसा. आनी मोर इम्पॉर्टंट इज अ ग्लोबल फिनॉमिनन दॅट वी वील एंड अप अचिवींग. सर, नो डावट आमकां एस्पिरेशन्स आसता टू मूव आउट ऑफ द ग्लोब एंड एक्सप्लोर थिंग्स. वॉट हॅपन्स आफ्टर Chandrayaan 3? हांव मुद्दम विचारता इज बिकॉज Chandrayaan 3 will accomplish some things. We will understand, we will learn something. फुडलो तो आय थिंक एक दीस जो मुनाचो आसा तेजेर आमी रोवर विल गो एक्सप्लोर थिंग्स. वॉट हॅपन्स देर आफ्टर? सो इनफॅक्ट हांव जें म्हणटालो पळय, फॉर इंडिया दीस इज ऑलमोस्ट अ रायप सारको टायम जो आसा पळय, that we will build up this future generation. I can see that in all the comments नी जर पळयले जाल्यार their feedback. So in India space exploration is really taking off. Chandrayaan 3
नेक्स्ट इज ऑलरेडी गगनयानाचे जे प्रिपरेशन्स आसा, मेनी टेस्ट आर ऑलरेडी सक्सेसफूल. There's a space station that we are. Space station. So 2024 Gaganyaan, if everything goes successfully, 2024 it will happen. Next month हे जालें चंद्रयान 3 चंद्राचेर. नेक्स्ट म्हणजे आसा ते सुर्याचेर आदित्य L1 मिशन, फर्स्ट इंडियन मिशन टू गो अँड स्टडी अबाउट द सन. आदित्य L1 मिशन हे जालें म्हणटकूर ऑलरेडी इंडिये कडेन एक एस्ट्रोसॅट म्हणून स्पेस टेलिस्कोप आसा. इट्स अल्ट्रावायलेट, मोस्टली अल्ट्रावायलेट स्पेस टेलिस्कोप. इंडिया विल ऑल्सो हॅव अ एक्स-रे स्पेस टेलिस्कोप. That is another space mission, really space mission. And of course, शुक्राचेर शुक्रयान आसा तें जातलें. But what will happen in all this, we will develop so much of technology and innovation that I can see now. Innovation culture जे आसा पळय, it's already building up in India. Innovation जे culture जे आसा पळय, it will really come down to not just at higher education level, higher secondary, school, and we can see the comments from school students. That is what we wanted to focus. We wanted to understand what is the psyche in the school, especially with respect to Chandrayaan 3. As we are coming very, very close to that, that time of 6.04. How do you decode the final phase? You are almost coming close to it. What happens thereafter? And how does those things work? Because no doubt आम्ही सॉफ्टवेअर अपग्रेड केला, आम्ही आमचे प्रिवियस मिस्टेक्सांतल्यान खुबश्यो गजाली वी हॅव लर्नड. हाऊ डू वी सी दोज फायनल मुवमेंट्स? सो युजली कितें जाता ना, सो चंद्रयान 3 इज ऑलमोस्ट ऑर्बिटींग दी मून, आनी जेन्ना फायनल थोडे मुवमेंट्स आसता तेन्ना इट कॅनॉट कम डावन वर्टिकली. सो इट हॅज स्टील टू कंटिन्यू. ओनली लास्ट फ्यू मिनिट्स इट कॅन बिकम वर्टिकल, लास्ट फ्यू मिनिट्स. आनी ते युजली 15 मिनटां भितर आमकां नाव वी हॅव टू डिसायड एवरीथींग. आनी इट्स ऑफकोर्स फुल्ली ऑटोमेटेड. देर इज नो मॅन्युअल कंट्रोल ऑफ दिस. इट्स एंटायरली फुल्ली ऑटोमेटेड. आनी भितर कितें आसा की वन्स इट रिचीज दॅट फायनल 50 मिनिट, त्या खातीर आमी लास्ट टायम म्हणटाले ते फायनल 10 मिनिट्स ऑफ टेरर, तो त्या खातीर. सो दॅट इज द व्हेरी क्रुशियल फेज की तेजे जे लोकल थ्रस्टर्स आसा दॅट वी स्विच ऑन. ते थ्रस्टर त्या स्पिडीचेर येयले की during the orbit the speed is almost about few thousand kilometers per hour, few thousand kilometers per hour, and within that last 15 minutes we have to reduce that to 100 kilometers per hour, 10 kilometers per hour, and finally 1 to 2 kilometers per hour jenna asta pळे that we are up to about 150 meters above the moon surface. Okay, 150 meters. 150 meters, so it is very, very close. And थंयच्यान मागीर really it is about only 100 to 150 seconds of operation. So every sort of few minutes it is only 100 second operation, मागीर next 150 seconds येता. And तशें करून ते it comes to nearly to 0 meters per second speedीचेर. After 150 meters towards the 150 meters, who decides? Is it the human decide? ISRO decides? No, it's fully automatic. Because that is based on आमचे जे previous information आसा. Suppose say by chance आनी तेजेर लँडराचेर also that एवॉर्डन्स कॅमेरा म्हणून आसा, जे हेजार्ड एवॉर्डन्स कॅमेरा म्हणून आसा, दॅट इट वील डिटेक्ट. सपोज से ताका दिसलें की हांगा रॉक आसा, आय हॅव टू शिफ्ट इट, इट वील शिफ्ट अबाउट 150 मीटर. Okay. I want to ask you of the plan B. Last the 150 meters, but I will ask you that question once I shift to public astronomy, where colleague Dhanashree is. आणि ताच्या कडच्यान पळोवया थंयसर कशे भुरगे is treating this entire phenomenon. The screens आसा. I'll try to get Satish Naik also, president of Friends of Astronomy, over to Dhanashree at public astronomy.
मीटर है, जो कि इस फेज के उपरांत लगभग 800 मीटर हो जाएगी। We can hear from the mission operations team that the sensors are performing nominally, and we are currently in the midst of the fine braking phase, which is going to continue for 3 minutes, and the altitude is going to be reduced to nearly 800 meters at the end of this phase. जी हाँ, जैसा कि आरुषि जी ने बताया कि लगभग 3 मिनट के उपरांत लैंडर की हाइट लगभग 800 मीटर वर्टिकली होगी और यहाँ पे आपण बघत आहोत किंवा कारण 2019 मध्ये जेव्हा ते फेल झालं तेव्हा सगळ्यांबरोबर आम्हाला जरा वाईट वाटलं, कारण आमच्या सायंटिस्टनी खूप प्रयत्न केले होते आणि तरी पण काय असल्या कार्यक्रमात एक फेलियर असतंच. आणि आज प्रत्येक क्षणाक्षणाची आम्हाला अपडेट मिळत आहे. मागच्या 1 महिन्यापासून जेव्हा जुलै 14ला ते वर गेलं तेव्हापासून प्रत्येक क्षणाक्षणाला माझं काम बाजूला ठेवून मी ते आतुरतेने बघत आहे की केव्हा ते वर जाईल आणि केव्हा आम्हाला बघायला मिळेल. आणि सतीश नाईक माझा मित्र आहे आणि त्यामुळे मी बघत होते की ॲस्ट्रॉनॉमी लायब्ररी आम्हाला ते ओपन करून दाखवणार का जायंट स्क्रीनवर. तर माझ्या अजून एका मित्राने मला मेसेज पाठवला की हेडगेवार हायस्कूल पण दाखवणार आहे, पण मी म्हटलं हे जरा जवळ आहे तर इथे जाऊन बघूया आणि सगळ्यांबरोबर हा आनंद वाटून घेऊया की आय एम फिलिंग एक्स्ट्रीमली थ्रिल्ड टू बी पार्ट ऑफ दिस हिस्ट्री. दिस इज अ हिस्टॉरिक मुवमेंट फॉर ऑल ऑफ अस इंडियन्स. थँक्यू. तुम्ही पाहू शकता की लोकांमध्ये किती मोठ्या प्रमाणात उत्सुकता आहे. ज्येष्ठांसोबतच इथे जी शालेय विद्यार्थी आहेत त्यांनी देखील हा क्षण पाहण्यासाठी इथे मोठ्या संख्येनं गर्दी केलेली आहे. ही पिढी आहे ती आपली पुढची पिढी आहे आणि नक्की या क्षणाच्या त्यांच्या नजरेत नक्की काय भावना आहेत, त्यांना नक्की काय वाटतं याविषयी जाणून घेऊयात. काय सांगशील तू? आज मोठा क्षण आहे भारतासाठी, काय होणार, काय वाटतंय तुला? मी चंद्रयान 2ला खूप जवळून फॉलो केलं होतं. मी त्याचे खूप अपडेट सारखे घेत होतो आणि मी तेव्हा लहान होतो 2019मध्ये आणि मी त्याच्यावर खूप व्हिडिओज वगैरे बनवायचो आणि ते अगदी मी जागा होतो त्या दिवशी आणि मी अगदी शेवटच्या क्षणापर्यंत ते गेलं आणि राहिलं. पण त्याच्यानंतर एवढ्या लवकर लगेचच चंद्रयान 3 लॉन्चिंग तयारी लॉन्च करून आज ते लँड होणार आहे आणि इस्रोने एवढं मोठं काम केल्यामुळे खूपच भारी वाटतं आहे. आणि इंडिया किती फास्ट प्रोग्रेस करतं हे पण त्याच्यातनं दिसून येतं, कारण फक्त 60 वर्षामध्ये आपण बैलगाडीवरनं लॉन्च केलं होतं आणि आज आपण डायरेक्ट मूनवरती जाऊन फार साईड ऑफ द मून, साऊथ पोल, जिकडे आजपर्यंत कोणीच गेलं नाही तिकडे आपण जायचा आता अस्पायर करतो आणि आज लँड पण होणार आहेत. सो खूप एक्सायटेड आहे. तर मिक्स्ड फिलिंग्स आहेत. मुलांमध्ये देखील मोठ्या प्रमाणात उत्सुकता आहे, ती त्यांच्या बोलण्यातून वारंवार जाणवते. अजूनही काही इथे विद्यार्थी आहेत, त्यांच्याकडूनही आपण जाणून घेऊयात त्यांच्या काय भावना आहेत. तू इथे आज चांद्रयान 3चं लँडिंग पाहण्यासाठी आलेली आहेस, काय वाटतंय तुला, काय भावना आहेत तुझ्या? So basically it's like a mixed feelings, very happy, like excited, and the same time like Chandrayaan 2 like to recall jata, but we know we can do it. Indians are very proud of Chandrayaan 3. तर उत्सुकतेसोबत थोडी भीती पण वाटते. येस. ते नक्कीच पुढे जाऊयात. अजूनही काही विद्यार्थी आहेत. इथे चंद्रयान 3चं लँडिंग पाहण्यासाठी आलेला आहे. काय वाटतंय तुला? Feels very mixed feelings, happy, like nervous, a little bit like will it succeed, but still I believe in our nation and we can do it. Yes. तर मुलांना देखील आपल्या शास्त्रज्ञांवर बराच विश्वास आहे. तोही त्यांच्या बोलण्यातून दिसतोय की आपली ही मोहीम नक्कीच यशस्वी होईल असं ही मुलं म्हणतायत. अजून बरीच मुलं इथे आहेत, त्यांना काय वाटतंय पाहूयात. काय सांगाल तुम्ही? चंद्रयान 3चा लँडिंग पाहण्यासाठी आज तुम्ही इथे आलेला आहात, कसं वाटतंय तुम्हाला, काय भावना आहेत? So I am Dr. Sumesh Kamath. So I am very excited for this historic landing of Chandrayaan 3. The India's moon mission. So after the Chandrayaan 2 had a small glitch in that, so we were all sad, but now after some years we are back with the full action. So my all the wishes for the ISRO scientists so that they will hopefully successfully land this Chandrayaan 3. तर सर्व भारतीय त्याचप्रमाणे गोयकार आहेत ते आहेत. अजून एक विद्यार्थी इथे आपल्यासोबत आहे, त्याच्याशी बोलूयात. त्याला काय वाटते पाहूयात. काय सांगशील तू? मला
मी होप करतो की पुढे पण इंडिया लँड होऊ शकेल मूनवर आणि मला पण मूनवर लँड व्हायचं आहे. अरे वा. तर ह्या छोट्याशा मुलाने त्याला पण मूनवर जायचं आहे, त्याला पण भविष्यात मूनवर लँड करायचं आहे असं सांगितलेलं आहे. त्यामुळे आता ह्या चांद्रयान 3च्या चंद्रावरच्या लँडिंगकडे सगळ्यांची नजर लागून राहिलेली आहे. अवघ्या काही मिनिटातच हे चांद्रयान 3 चंद्रावर लँड होणार आहे. त्यामुळे याविषयीची जी अपडेट आहे ती आम्ही तुमच्यापर्यंत घेऊन येत राहणार आहोत. Testing is going on, and this is a very good signature for the lander. अभी आप ये देख सकते हैं कि लैंडर की ऊंचाई लगभग 65 मीटर के आसपास बची हुई है. Currently, only 2 engines are now being fired, and we are nearly at zero velocity, vertical and horizontal. We were hovering, and now we are approaching the moon surface. धीरे धीरे लैंडर की वेगमान को कम किया जा रहा है और हम अब लगभग 50 मीटर से भी कम आ चुके हैं. हांव खूब एक्सायटेड आसा की खूब वर्सांनी खूब प्रयत्नांनी हे चंद्रयान 3 आज लँड जावपा आसा आनी खूब अटेम्प्ट केले, 2दा अटेम्प्ट केले जे फेल जाल्ले आनी हो 3रो अटेम्प्ट. सो खूब एक्सायटेड आसा. सो चंद्रयान रिलेटेड एक्टिविटीज कितें जाल्या तुमच्या स्कुलान? हय, आमच्या स्कुलान खूब एक्टिविटीज जाल्ली, जशी की पोस्टर मेकिंग कॉम्पिटिशन्स, असायनमेंट दवरलेले आनी टिचरांनी आर्टिकल रिडींग चंद्रयानाचेर हे सगळें केल्लें. ओके. सो तुका कशें कितें दिसता जेन्ना आयज चंद्रयान देंवतलें, सो कशें कितें तुका म्हायती आसा कितें तरी चंद्रयान? Are now being fired, and we are nearly at zero velocity, vertical and horizontal. We were hovering, and now we are approaching the moon surface. धीरे धीरे लैंडर की वेगमान को कम किया जा रहा है और हम अब लगभग 50 मीटर से भी कम आ चुके हैं. We can see the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, who is here to encourage us, and he is critically looking at the visuals. जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम लैंडर मॉड्यूल. People are applauding. Let us all wait to hear from the Secretary Department of Space and Chairman ISRO, Shri S. Somnath. लैंडर मॉड्यूल पूरी तरह से सेफली और सॉफ्टली चंद्रमा के सतह पे लैंड हो चुका है. ये हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की बात है. हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के, लेकिन अब हम ये कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के. बहुत ही उम्दा. The hard work of the entire ISRO community has come to fruition. आदरणीय प्रधानमंत्री जी, नमस्कार. Sir, we have achieved soft landing on the moon. India is on the moon. Sir, I request our Honorable Prime Minister to address us and bless us. Thank you, sir. मेरे प्यारे परिवारजनों, जब हम अपनी आंखों के सामने ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं तो जीवन धन्य हो जाता है. ऐसी ऐतिहासिक घटनाएं राष्ट्र जीवन की
चिरंजीव चेतना बन जाती है। ये पल अविस्मरणीय है। ये क्षण अभूतपूर्व है। ये क्षण विकसित भारत के शंखनाद का है। ये क्षण नए भारत के जयघोष का है। ये क्षण मुश्किलों के महासागर को पार करने का है। ये क्षण जीत के चंद्र पथ पर चलने का है। ये क्षण 140 करोड़ धड़कनों के सामर्थ्य का है। ये क्षण भारत में नई ऊर्जा, नया विश्वास, नई चेतना का है। ये क्षण भारत के उदयमान भाग्य के आह्वान का है। अमृत काल की प्रथम प्रभा में सफलता की ये अमृत वर्षा हुई है। हमने धरती पर संकल्प लिया और चांद पर उसे साकार किया। और हमारे वैज्ञानिक साथियों ने भी कहा, इंडिया इज नाउ ऑन द मून। आज हम अंतरिक्ष में नए भारत की नई उड़ान के साक्षी बने हैं। साथियों, मैं इस समय ब्रिक्स समिट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिण अफ्रीका में हूं, लेकिन हर देशवासी की तरह मेरा मन चंद्रयान महाअभियान पर भी लगा हुआ था। नया इतिहास बनते ही हर भारतीय जश्न में डूब गया है। हर घर में उत्सव शुरू हो गया है। हृदय से मैं भी अपने देशवासियों के साथ, अपने परिवारजनों के साथ इस उमंग और उल्लास से जुड़ा हुआ हूं। मैं टीम चंद्रयान को, इसरो को और देश के सभी वैज्ञानिकों को जी जान से बहुत बहुत बधाई देता हूं, जिन्होंने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्रम किया है। उत्साह, उमंग, आनंद और भावुकता से भरे इस अद्भुत पल के लिए मैं 140 करोड़ देशवासियों को भी कोटि कोटि बधाइयां देता हूं। मेरे परिवारजनों, हमारे वैज्ञानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचा है, जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुंच सका। अब आज के बाद से चांद से जुड़े मिथक बदल जाएंगे, कथानक भी बदल जाएंगे और नई पीढ़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी। भारत में तो हम सभी लोग धरती को मां कहते हैं और चांद को मामा बुलाते हैं। कभी कहा जाता था, चंदा मामा बहुत दूर के हैं। चंदा मामा बहुत दूर के हैं। अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहा करेंगे, चंदा मामा
बस एक टूर के हैं। फ्रेंड्स, on this joyous occasion, I would like to address all the people of the world, the people of every country and region. India's successful moon mission is not just India's alone. This is a year in which the world is witnessing India's G20 presidency. Our approach of one earth, one family, one future is resonating across the globe. This human-centric approach that we present and that we represent has been welcomed universally. Our moon mission is also based on the same human-centric approach. Therefore, this success belongs to all of humanity, and it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world, including those from the global south, are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. मेरे परिवारजनों, चंद्रयान महाअभियान के ये उपलब्धि भारत की उड़ान को चंद्रमा की कक्षाओं से आगे जाएगी। हम हमारे सौर मंडल की सीमाओं का सामर्थ्य परखेंगे और मानव के लिए ब्रह्मांड की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे। हमने भविष्य के लिए कई बड़े और महत्वाकांक्षी लक्ष्य तय किए हैं। जल्द ही सूर्य के विस्तृत अध्ययन के लिए इसरो आदित्य L1 मिशन लॉन्च करने जा रहा है। इसके बाद शुक्र भी इसरो के लक्ष्यों में से एक है। गगनयान के जरिए देश अपने पहले ह्यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तैयारी के साथ जुटा है। भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काई इज नॉट द लिमिट। साथियों, साइंस और टेक्नोलॉजी देश के उज्जवल भविष्य का आधार है। इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा। यह दिन हम सभी को एक उज्जवल भविष्य की ओर बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा। ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिद्धि का रास्ता दिखाएगा। ये दिन इस बात का प्रतीक है कि हार से सबक लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है। एक बार फिर देश के सभी वैज्ञानिकों को बहुत बहुत बधाई और भविष्य के मिशन के लिए ढेरों शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, Adharaniya Pradhan Mantri ji, for being part of our journey to this success. And let me take this opportunity to thank the people behind this mission, the project director of Chandrayaan 3. He is here. Veera Muthuvel, congratulations to you. The associate project director, Kalpana, and the mission operations director, Srikanth. And the satellite was built at your house satellite center, Shankar and the director. It's a great moment of happiness on behalf of team. It gives me immense satisfaction on achieving this goal as a project director of this mission. The entire mission operations right from launch till landing happened flawlessly as per the timeline, and we became the 4th country to demonstrate the soft landing onto the moon surface, and we became the first country to go to near to the south pole of the moon. I take this opportunity to thank navigation, guidance and control team, propulsion team, sensors team and all the mainframe subsystems team who have brought success to this mission. I also take the opportunity to thank the Critical Operations Review Committee for thoroughly reviewing the mission operations right from launch till this date. The target was on spot because of the review process. I also thank the ISRO higher management, right from Chairman ISRO, Director URSC and all the center directors and higher ISRO officials. And finally, my thanks to the Chandrayaan 3 project executives spread across the ISRO centers. Thank you. Mission Director Srikanth. It gives me an immense pleasure to be part of Chandrayaan 3 and acting as Mission Director. I would like to thank each and every team member who has supported in carrying out all the mission operations flawlessly, and I would like to thank my senior management, Chairman ISRO, Director URSC, my senior colleagues and my team members for carrying out and supporting all the things carrying out in a proper way. Thank you very much. Associate Project Director Kalpana. Good evening to all. This will remain the most memorable and the happiest moment for all of us, for our team Chandrayaan 3. We have achieved our goal flawlessly. From the day we started rebuilding our spacecraft after Chandrayaan 2 experience, it has been beaten without Chandrayaan 3 for our team. चंद्रावर यशस्वी लँडिंग केलेलं आहे आणि भारतासाठी हा मोठा असा ऐतिहासिक क्षण आहे. भारताने मोठा इतिहास रचलेला आहे आणि या ऐतिहासिक क्षणाबद्दल चर्चा करण्यासाठी आज आपल्यासोबत इथे आहेत जुंता हाऊसमधील पब्लिक एस्ट्रॉनॉमिकल ऑब्झर्वेटरीचे सतीश नायक. त्यांच्याकडून जाणून घेऊयात अधिक. तर सर, आज भारतासाठी किंबहुना जगासाठी सर्वात मोठा क्षण आहे. भारताने इतिहास रचलेला आहे. चंद्रावर उतरणारा भारत हा 4था देश ठरलेला आहे. काय सांगाल या क्षणाविषयी? तुम्ही हा क्षण अनुभवलेला आहे आज. काय सांगायचं, माझा चेहरा बघूनच कळणार सगळ्यांना की सगळा चंद्र माझ्या चेहऱ्यावर आहे आज. आय एम सो हॅपी. मी 2 दिवस पूर्वीच प्रुडंट स्टुडिओमध्ये होतो. त्यावेळी मी सांगितलं होतं की वी आर कन्सिडर्ड अ डेव्हलपिंग कंट्री. वी आर नॉट, वी आर ऑलरेडी डेव्हलप्ड. सो अ कंट्री विच कॅन लँड ऑन द मून सक्सेसफुली इज अ डेव्हलप्ड कंट्री. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू ऑल ऑफ अस. सगळे जे दर्शक आहेत सगळ्यांना कॉंग्रॅच्युलेशन्स. वी आर अ डेव्हलप्ड कंट्री अँड वी आर प्राऊड ऑफ इट. सो इंडिया आमकां 100% खबर आशिल्लें की वील लँड ऑन द मून अँड वी हॅव डन इट. आता थोड्या वेळांनी 6:44 विक्रम लँडर भायर
भायर येतलो आनी विक्रम लँडर भायर येवन आतां चंद्राचेर भोंवतलो, 14 दीस थंय उरतलो आनी तरेतरेचे एक्सपेरिमेंट्स करतलो. आतां फुडें ह्या 14 दिसान आमकां सगळें नवें नवें खूब विज्ञान आमकां प्राप्त जावपाचें आसा, ताजी आमी आतुरतेन वाट पळोवया. आनी जशें आमच्या पंतप्रधानजींनी म्हणलें की दीस इज जस्ट द बिगिनींग, स्काय इज नॉट द लिमीट. आमचें आदित्य मिशन सुर्याच्या अभ्यासाक वचपाचें आसा, गगनयान म्हणजे आमचें ओन स्पेस स्टेशन वचपाचें आसा, इंडियन एस्ट्रोनॉट्स वचपाचें आसा. जर हे जो प्रोग्राम पळयतात प्रुडंटाचो, हे धाकटे धाकटे जे भुरगे बसल्यात आतां तांच्या दोळ्यान तांणी सारके तारे चमकावचे. लेट स्टार्स शायन इन युअर आयज, की तुमी सुद्दां आतां एस्ट्रोनॉट जावन, जेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो तेन्ना हांव म्हणटालो की कितें जावपा जाय, म्हाका व्हडलो जावन एस्ट्रोनॉट जावपा जाय, म्हाका स्पेसान वचपा जाय. तें शक्य जालें ना. पूण आतां जी भुरगीं हें पळयतात तांकां खबर आसा की ती एक दीस अवश्य स्पेसान वतलीं, एस्ट्रोनॉट जातलीं आनी इंडियाक आतां ती कॅपेबिलिटी आयिल्ली आसा. सो कॉंग्रॅच्युलेशन सगळ्यांक आमच्या भारत देशाक, आमकां सगळ्यांक भारतीय, आमच्या करोडांनी भारतवासी आसात. आज एकूय मन इंडियान जें आसचें ना, वीच वील नॉट बी आज हॅपीनस ज्यांचे आसचें ना. सो वी हॅव लिव्ड द मुमेंट. इट्स अ व्हेरी व्हेरी हॅपी मुमेंट. आतां ताच्या बरोबरूच आमी पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्झर्वेटरीन आनीक प्रोग्राम दवरला, टेलिस्कोपांतल्यान चंद्र दाखयतले लोकांक. सो इस्रोन जशें म्हणलां, तो चंद्र आज जेन्ना पळयता तेन्ना तो आमचो, आमी थंय आसात, हे तुमी टेलिस्कोपान थोड्या वेळान पळोवंक शकतले. धन्यवाद सतीश. तर जसं सतीश यांनी सांगितल्याप्रमाणे हा एक मोठा ऐतिहासिक क्षण आहे आणि आता विक्रम लँडर काही वेळातच चंद्रावर बाहेर येणार आहे आणि त्यानंतर जी काही आहे ती प्रोसेस सुरू होणार आहे आणि पुढे अनेक घडामोडी आपल्याला पाहायला मिळणार आहेत. आता आपल्यासोबत एक इथे विद्यार्थी आहे, त्याच्याकडून जाणून घेऊयात त्याच्या भावना काय आहेत. चांद्रयान चंद्रावर अखेर लँड झालेलं आहे, खूप मोठी गोष्ट आहे भारतासाठी. तू काय सांगशील? I feel it's very good that we are the first country that has reached the moon. South काम करपाक सातत्यान म्हणजे फुडें येतले. आमकां सांगपा खातीर म्हाका खूब खोस भोगता की गोंयांत आमी पळयता की पोलार इन्स्टिट्यूट हे गोंयांत आसा, आमच्या वास्को हांगासर जे पोलार इन्स्टिट्यूट आसा आनी एंटार्क्टिका हाजेर वयता, एंटार्क्टिका हाजेर वयपा खातीर गोंयच्या कितल्याशाच भुरग्यां खातीर स्कोप आसा. त्या खातीर पोलार इन्स्टिट्यूट वास्को आसा. हाजो विशेष करून स्कुलांतल्या भुरग्यांनी, स्कुलांतल्या टिचरांनी आपली पिकनीक ही बिचाचेर व्हरच्या पेक्षा म्हणजे आमच्या पोलार इन्स्टिट्यूट ऑफ द वास्को हांगासर वयचे आनी थंयच्यान अंटार्क्टिकाचेर कशा पद्दतीन वचपाक जाता हाजो अनुभव घेवचो. तांच्या कडेन ज्या पद्दतीचे व्हिडिओ क्लिप्स आनी ज्या पद्दतीचो अनुभव थंय गेल्या उपरांत घेवपाक मेळटा तो घेवचो. आमच्या कडेन आमी पळयता की ICAR आसा, विच इज डुईंग द रिसर्च इन एग्रीकल्चर फील्ड. आमच्या कडेन नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द ओशनोग्राफी आसा, जे ओशनोग्राफी क्षेत्रात वेगवेगळे रिसर्च करता. म्हणजे हांव थँक्स फॉर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अशा पद्दतीची रिसर्च इन्स्टिट्यूट आमच्या गोंयांत आसा आणि या गोंयांतल्या आसलेल्या सगळ्या रिसर्च इन्स्टिट्यूटाचो सातत्यान आमच्या सगळ्या यंग क्राऊड जो आसा, यंग भुरगे जे आसा हांच्यानी एक्सपिरियन्स घेवप, ह्या पद्दतीचो तांकां विजीट करप आनी शिकप हे गरजेचें आसा. आणि इन फ्युचर ह्या फावटी चंद्रयान 3 हातूंतल्यान फक्त आमी म्हणटा की गोंयच्या कंपनीचो सहभाग आशिल्लो. आमी मागता की फुडल्या अशा रिसर्च हातूंतल्यान गोंयांतल्या एखाद्या आमच्या यंग सायंटिस्ट भितर इन्वॉल्व आसपाक जाय, हीच म्हजी सगळ्या भुरग्यां कडेन मागणी आसा. वन्स अगेन हांव कॉंग्रेच्युलेट करता इस्रोच्या सगळ्या सायंटिस्टांक. देव बरें करूं. Congratulations ISRO together. Okay. So, one, two, three. Congratulations ISRO. Once again. Congratulations ISRO. Who wanted this success to happen in ISRO. I thank all those people in all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes given to each one of us for doing this work for the last so many years. I want to specifically thank some senior people who have been standing with us, especially the name of Kiran Kumar sir. Mr. Kamalakar, Sri Koteshwar Rao,
They have been helping so much. They were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure that nothing goes within. Wanted this success to happen in ISRO. I thank all those people in all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years. I want to specifically thank some senior people who have been standing with us, especially the name of Kiran Kumar sir and Mr. Kamalakar, Sri Koteshwar Rao. They have been helping so much. They were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure that nothing goes with any mistakes. Well, वचच्या पयलीं जेन्ना आमी लायव्ह प्रोसिडिंग्स पळयताले तेन्ना आमी आय आस्क्ड सर अ क्वेश्चन की हांव तुमकां मागीर विचारता म्हणून प्लॅन बी म्हणून म्हाका दिसता ते प्लॅन बीचो प्रश्न विचारपाची टायम म्हाका येवंक ना थँकफुली बिकॉज it became a very convenient, comfortable and easy landing. That is what we saw on television. Sir, तुम्ही म्हटले पळयताना it looked very easy. How difficult, how challenging it was? Yeah, so although आमकां जे दिसता पळय easy म्हणून it was very very smooth. Correct. Without any perfect to the timings. पुणून from 2019 onwards जी फाटली 4 वर्सां जर पळयली न्ही and that is only possible because of that. Correct. So in fact हे फावटी इतले रिडंडंट सिस्टम असले रिडंडंट म्हणजे एक जर फेल गेलो दुसरो जर फेल गेलो तिसरो 11 कॅमेरा सिस्टम्स वर देर 9 एंटेनास फॉर कम्युनिकेशन्स सो इवन बिफोर लँडिंग न्ही इतली बॅकअप जे असले पळय फुल प्रूफ या ऑलमोस्ट सो इट्स कॉल्ड फेल सेफ कायंड ऑफ लँडिंग इतले सिस्टम्स तयार केल्ल्यो रिडंडंट सिस्टम सो इट वॉज ऑलमोस्ट त्या खातीर चेअरमॅन म्हणटाले इस्रोचे चेअरमॅन की कितेंय जरी फेल जालें हे फावट इट्स ऑलमोस्ट गॅरंटेड दॅट इट वील सॉफ्ट लँड आनी इतले प्रिकॉशन घेतलें हावेवर इट टूक 4 years फॉर अस आनी 4 years द रिजन इज आमचे कडेन चंद्रयान 2 कडल्यान खुबसो डेटा ऑलरेडी येयल्लो आनी तेजे वयल्यान इतलें शिकपाक मेळ्ळें की ओन्ली बिकॉज ऑफ दॅट इट इज पॉसिबल अदरवायज यू नो फर्स्ट टायम लँडिंग आमकां जरी दिसलें न्ही फर्स्ट टायम लँडिंग 100% सक्सेसफूल जावचें जालें जाल्यार इट इज यू नो आयडियल. ओके आय इंटरप्ट युअर बिकॉज आमकां CM सद्या लायव्ह मेळटा विल स्विच टू द चीफ मिनिस्टर. कोणी सॉफ्ट लँडिंग अशा पद्दतीन करूं नाशिल्लें त्या खातीर तें चड म्हत्वाचें आशिल्लें. ओके तुमी म्हटल्यार ती गोंयची कंपनी हातून म्हणटा तशी आसली समेस्त गोंयकारा खातीर ही अभिमानाची गजाल आसा की कॅनेको सारकेल्या कंपनीचो हितून मॅन्युफॅक्चरींग जे चंद्रयान 3 खातीर जे वेगवेगळे डिफरंट पार्ट्स लागताले ती एकमेव गोंयची कंपनी तितूर तेंच्यांनी मॅन्युफॅक्चरिंगान तेंच्यांनी वांटो घेतलो तेजे वेगवेगळे डिफरंट पार्ट्स हे कॅनेको कंपनीत मॅन्युफॅक्चर केले. तुमचे कितें अपील ह्या भुरग्यांक आयल्या तांकां? म्हणजे समेस्त सगळ्या भुरग्यांक हांव अपील करता गोंयच्या वेगवेगळ्या सायंटिस्टांक अपील करता की हे फावटी जर आमी मॅन्युफॅक्चरिंगान भाग घेवपाक शकली गोंयची कंपनी आसत जाल्यार वाय नॉट नेक्स्ट टायम जेन्ना चंद्रयान वतले किंवा गगनयान वतले त्या गगनयान आमचो कोण गोंयकार सायंटिस्टूय भितर पार्टिसिपेट जावचो त्या दृश्टीन तेंच्यांनी काम करचें. गोंयांत आशिल्ले अशा पद्दतीची वेगवेगळी रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा पोलार इन्स्टिट्यूट एट वास्को ICR एट द ओल्ड गोवा एंड नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द ओशनोग्राफी एट दोनापावला ही रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा हातूर वेगवेगळ्या पद्दतीचे रिसर्च करचे युनिव्हर्सिटी लेवलाचेर वेगवेगळे रिसर्च जाता तातूंत तेंच्यांनी वांटेकारी तुम्ही इवन ती 5 लाखाची आमची मनोहर पर्रीकर सायंटिस्ट अवॉर्ड ही स्कीम आमच्या सायन्स डिपार्टमेंटाच्या वतीन आसा. आमी यंग सायंटिस्टा खातीर सातत्यान अवॉर्ड दिता त्या खातीर अशा पद्दतीचो तेंच्यांनी अवॉर्ड घेवपा खातीर प्रयत्न करता. तुमकां मातशी धाकधूक आशिल्ली सर सगळ्यांकूच आशिल्ली? डेफिनेटली बट सगळे जाण सामके सायंटिस्ट पळयताले तसो देशवासीय पळयताले ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर पळयताले त्या खातीर म्हणजे अशा पद्दतीन खूब बट आवर सायंटिस्ट वेर कॉन्फिडंट आशिल्ले की सॉफ्ट लँडिंग करतलेच. सारको टायमिंग 4 सांगिल्लो वेल मातशी धाकधूक आसली काय विचारले आमी
तर सगळ्याकूच असली देशा बरोबर म्हाका दिसता तांकांय असली सगळ्याक आनी आय थिंक एंटायर ह्युमन कायंड मॅन कायंडाक सगळ्यांक धाकधूक असली की दॅट इज अनदर स्टेप टू द मून. आय थिंक विक्रम चंद्रार पावलो आनी म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक आनी म्हाका देशभराक म्हाका दिसता देव पावलो. सर, मुख्यमंत्र्यान एक व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल उलयली की यंग सायंटिस्ट ते प्रमोट करपाक सोदता. गोंयांत तसो एक ताका कल्चर आमच्या मदीं ना, बट तो आतां हळू चेंज जाता. अगेन देर इज अ लॉट ऑफ सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन, आयज टेक्नॉलॉजी आयल्या आमच्या कडेन. गव्हर्मेंट सुद्दां इनिशिएट करता अशे कांयचे ऑल दीस talent should be pushed ahead so that we can go to moon and further galaxies. तुम्ही ह्या स्टेटमेंटाकडे कशे पळयता आणि how do you see Goa as a case study with respect to ambition of exploring space? So definitely आम्ही जर खंयची कंट्रीची बॅकग्राऊंड पळयलो न्ही, ऑल डेव्हलप कंट्रीज, जपान धर, अमेरिका धर, or any other developed countries, they are developed only because of they have very strong research culture. Innovation culture and research culture. In fact, India is not too different. आम्ही जर फॉर एक्झाम्पल आमची जर नालंदा युनिव्हर्सिटी पळयली न्ही, we were able to develop lot of things only because they had very strong research culture. And it is not a coincidence ki why zero was invented in India, why yoga was invented in India. It is not a coincidence. But it had lot of devoted and focused time, energy, and ती possible asa only it's because of research. Goan, sadya, in fact, I started at National Institute of Oceanography. That is where I started real research. 2-3 research institutes, and खरंच these are very good places to start research. Which we have in Goa. Of course, now it is our requirement. आमकां जर knowledge hub करपा जाय आनी चीफ मिनिस्टराची तशें हें आसा की नॉलेज हब जर करपा जाय आमकां जाल्यार दॅट वी रियली रिक्वायर्ड, वी रियली हॅव टू पुश इट. वी आर गोईंग इन दॅट डिरेक्शन, वी हॅव टू एक्सेलरेट. आनी ताका मातशी पुश जर मेळ्ळी न्ही, देर इज नो अदर रिजन वाय वी कॅनॉट अचीव इट. आय थिंक टॅलंट आसा तो ग्रूम करपाक जाय. आनी मोर इम्पॉर्टंटली आनी एक मुख्यमंत्र्यान मेन्शन केलें की देर आर अदर प्रायवेट कंपनीज वीच वर वर्किंग फॉर दीस प्रोजेक्ट. L&T इज वन, गोदरेज इज अनदर वन, किनेको इज गोवन कंपनी. आय थिंक आमच्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांक अभिमानाची गजाल की गोंयची कंपनी वॉज पार्ट ऑफ दिस इंटेग्रल मिशन, विच इज अ सक्सेसफुल मिशन. आणि इनफॅक्ट दी अदर थिंग दॅट इज हॅपनिंग की इस्रोनी आता ओपन केला फॉर प्रायव्हेट इंडस्ट्रीज. वाय इट इज रियली रिक्वायर्ड की इस्रो कॅनॉट डू इट अलोन. आणि जेन्ना प्रायव्हेट पार्टिसिपेशन जाता न्ही, इट इज नॉट जस्ट प्रायव्हेट कंपनीज, मॅनपॉवर जी तयार जाता पळय थ्रू प्रायव्हेट इंडस्ट्रीज, दॅट जी आमचे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट आसा दॅट पर्कोलेट्स डावन, आणि दॅट विल रियली डेव्हलप अवर ह्युमन रिसोर्स आहा ते ऑल ओवर द नेशन. आणि एक गजाल इज वी हॅड सतीश लाईव्ह फ्रॉम पब्लिक एस्ट्रॉनॉमी, आणि सतीश इज अ ह्यूज फॅन ऑफ एस्ट्रॉनॉमी. आय वॉज वंडरिंग की तो खंयच्या तरी एस्ट्रॉनॉटाचे बीन टी शर्ट घालता, बट ही वॉज वेरिंग अ बॅटमॅन टी शर्ट. जोक्स अपार्ट, पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन एक इंटरेस्टिंग गजाल म्हटली की स्काय इज नॉट द लिमिट, आणि तांच्यांनी एक क्यू सुद्धा दिला विच वी आर ऑलरेडी वर्किंग ऑन, दॅट इज आदित्य L1, गगनयान इज अनदर वन, आणि शुक्र इज अनदर थिंग. सो दिस आर द फ्रंटियर्स दॅट हॅव ओपन्ड, अँड विथ एव्हरी सक्सेसफुल मिशन आय थिंक तो कॉन्फिडन्स सरकाराचोय वाडटा आणि म्हाका दिसता कॉन्स्टिट्युएंट्सांचो सुद्धा वाडटा. सो यू स्टार्ट ट्रस्टिंग द टीम्स. Great time to be alive, great time for the future, great time for the kids, because they are the future of our nation. So definitely, आणि जर भुरग्यांचे कमेंट्स जर पळयले न्ही, so they have that emotional attachment now, and that is really required. जर कितें जर आमकां करपा जाय न्ही बरें, we should have that attachment. आणि तो जर attachment आहा, whether it is towards research, whether it is towards institution, whether it is towards state, तो जर attachment आसा, then there is no reason why we cannot achieve it. Space exploration, for sure, India will have a lunar base at some point, and that will happen sooner than later. That is for sure. Chandrayaan 3 successful झालें, so now we have the technology to go land, आणि आता next step is really to have that base on moon. एकदा ती केली न्ही, then there is absolutely no limit. We really do not have all the information about minerals कसले चंद्राचेर आसा. For example,
चंद्राचेर आतां जो चंद्रयान 3 इन्स्ट्रुमेंट आसा इट कॅन लूक बॅक ऑन अर्थ आणि तो भायल्यान जर खंयचो हॅबिटेबल प्लॅनेट जर आसा खंयच्या प्लॅनेटाचेर जर लायफ आसा त्या प्लॅनेटाची सिग्नेचर कशी आसतली ती आमी चंद्रा वयल्यान पळोवपाक शकता आतां. दॅट इन्स्ट्रुमेंट इज देर ऑन चंद्रयान 3. आणि सर बाकीच्या खंयच्या प्लॅनेटाचेर जर आमकां काडपा जाय तर लायफ आसा जावं आनी कितें इवन मायक्रो ऑर्गेनिजम तेंची सिग्नेचर कितें आसतली एटमॉस्फियरान सिग्नेचर कितें आसतली ती आमकां चंद्रयान 3 वयल्यान जर कळ्ळी पृथ्वी वयल्यान कशी दिसता ती वी वील हॅव सम क्लूज फ्रॉम अदर प्लॅनेट्स वेदर देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ लायफ on other planets. And it is not a small thing to achieve that. I mean, this was just a sort of imagination few decades back. But now it has become a reality. So entire, all the countries now, entire globe is looking at India. Absolutely. And it is a proud moment. म्हाका दिसता ते सगळ्यांनी आमी म्हाका दिसता प्रत्येक प्रायम मिनिस्टरूय जेन्ना उलयलो तेन्ना आमी पळयलें, चेअरमॅन इस्रो उलयलो तेन्ना आमी पळयलें, मुख्यमंत्री उलयलो तेन्ना पळयलें आणि आय थिंक ही वॉज सराउंडेड विथ क्वायट एनर्जाइज्ड भुरगीं असली थंयसर अँड आय थिंक इट्स अ क्वायट कमेंडेबल फीट दॅट वी हॅव अचीव्ड. आतां इफ आय वॉन्ट टू आस्क यू इज आतां विक्रम इज सक्सेसफुली लँडेड. What happens after this? So what is the time zone? What is the time phase? When is the rover coming? Pragya rover is coming. How does that rover, look at moon now? So usually the sequence is आता त्यांचे एकदा स्टेबल जाले लँडर जसो स्टेबल जालो. सर हांव तुमकां इंटरप्ट करता बिकॉज वी हॅव द आमी भुरग्यांचेच उलयता भुरग्यांचे फ्युचर उलयता बिकॉज वी हॅव डायरेक्टर शैलेश जिंगडे लायव्ह आसा आमच्या बरोबर. विल स्विच टू डायरेक्टर एड्युकेशन. तकनीको भी आसा त्यो बऱ्या सेंटरांनी फॉर एग्जांपल NIO और वास्को एक सेंटर आसा हांगा व्हरचें आमी त्या धर्तीचेर सर्क्युलरी स्कुलांनी शिकयतले करतले. ओके आनी जशें म्हणजे कितें जालां तें तरी चंद्रयाना बद्दल एक लेसनाल करिक्युलमान कितें घालचें अशें दिसता तुमकां? अशो खुबश्यो गोश्टी जाता सगळ्योच गोश्टी काय अश्यो रोखड्योच करिक्युलमान घालपाक जायना. मेन म्हणल्यार आमी करिक्युलम जो फॉलो करतात तो आमचो NCERTचो करिक्युलम आनी NCERTीन जर हो लेसन घालो जाल्यार ऑटोमॅटिकली आमच्या स्कुलांनी तो शिकप जातलें. पूण जी आमी NCERTची पुस्तकां घेतात तातूंत आमी कितेंय घालप हें तितलें इजी ना. कित्याक आमी गोंयचे पासून कितेंय कंपोनंट घालपाचें जालें जाल्यार NCERTचें आमकां परमिशन घेवचें पडटा ताचेर कॉपीरायट आसता. तर NCERTीन जर घेतलें एक लेसन और कुडको घालप जाल्यार भुरग्यांक शिकप जातलें. पूण आमी वेगळ्या वेगळ्या तरेन भुरग्यां पर्यंत हें पावोवपाचे प्रयत्न करतलेच. एक म्हणल्यार पिकनिको और बाकीचे अवेरनेस. आतां हे येदे व्हडले अचिवमेंट आसा आमच्या देशाचो आनी सायंटिस्टाचो स्कुलान भयंकर कवरेज दितले वेगळ्या वेगळ्या. थँक्यू सर. ओके हे आसले डायरेक्टर एड्युकेशन. हांव परत तुमकां प्रश्न तोच विचारता की वॉट हॅपन्स नाव द मुमेंट विक्रम इज लँडेड सॉफ्टली. Pragya rover is expected to come at any moment. I believe now, the process has already started. How does things move henceforth? So, Pragyan rover jaso bhayar yelo. So the first thing is it has to actually row. That means it has to really walk on the surface of the moon. That is the first time India is really doing the test. Field testing ji manta. Prithvicher, of course, we have done those tests, but we have never experienced what kind of environment it will be there. So this is really the field test. So एकदा भायर येलो म्हणटकूच it has lot of scientific payloads जे आसा आमकां सायन्स आतां करपा जाय. So soft landing we have demonstrated that we are capable of doing soft landing. जो सायन्स पार्ट आसा and it has lot of science payloads. एक जो मेन म्हणटा तो सेस्मोलॉजी. चंद्राचेर फॉर एग्जांपल क्वेक्स अर्थक्वेक्स जशे पृथ्वीचेर जाता तशे चंद्राचेर लुनार क्वेक्स ते जर आमकां स्टडी करपा जाय जाल्यार ताका सेस्मोलॉजी इन्स्ट्रुमेंट आसा. देन इट हॅज अनदर इन्स्ट्रुमेंट वीच कॅन ड्रील होल. इट कॅन गो इनसायड एंड इट कॅन सी सॉयलाची डेन्सिटी कितली आसा. एक 10 सेंटीमीटर सुमार भितर वचून इट कॅन डू टेम्परेचर कितली जावं सॉयलाची डेन्सिटी कितली तेजे वयल्यान आमकां कळटा की वॉट कायंड ऑफ मिनरल्स आर प्रेझेंट. एंड वी एक्सपेक्ट चडसो मिनरल ऑन द सर्फेस आसा तो सिलिकॉन डायऑक्सायड फॉर एग्जांपल सिलिका आमची जशी सँड आसता बिचार तशी. पुणून लॉट ऑफ अदर मिनरल्स आर ऑल्सो देर. टायटेनियम फॉर एग्जांपल. सो
some of the minerals that may not be available on Earth, that may be available on Moon. Okay. आणि ह्यान पयलीं साउथ पोलाचेर कोणी अजून ते एक्सप्लोरेशन केल्लें ना. चडशें जे एक्सप्लोरेशन आसा तें अलॉंग द इक्वेटर ऑफ द मून. सो साउथ पोलाचेर ऑल्दो इक्वेटराचेर आमकां थोडें इन्फॉर्मेशन आसा. साउथ पोलाचेर मे बी डिफरंट टायप्स ऑफ मटेरियल मायट बी देर. लायट सनलायट चड पावना थंय आनी ऑफकोर्स हाव इट हॅज फॉर्म आनी तें इन्फॉर्मेशन वी वील गेट फॉर द फर्स्ट टायम. आनी तें जर इन्फॉर्मेशन इफ वी गेट, that information will go in the textbook which our next generation will really, this is possible only because of Chandrayaan 3. Okay. Okay, we will switch to a little Western media जे आसा तांच्यांनी सकाळच्यान आमकां कसो इंटरप्रेट केल्लो. We have couple of Western media quotes, that headlines that we had seen, and I am really excited to see tomorrow's headlines also, because that's something that we will all like to celebrate, because Western people, when they look at us, it's always a different perspective altogether. तुम्ही कशें म्हटलें की चंद्रावयरच्यान आतां पृथ्वी पळयतालो, ऑब्वियसली तो पर्स्पेक्टिव्ह वेगळो आसता. सो इफ आय कॅन हॅव सम ऑफ द वेस्टर्न मिडियाज जांच्यांनी आयज सकाळच्यान आमकां ट्रॅक केल्लें विथ रिस्पेक्ट टू चंद्रयान 3 and ओके, we will take those slides, but अगेन तुम्ही म्हटलें की आतां हें सगळें एक्सप्लोरेशन जातलें, टेक्स्ट बुकाचेर ते सगळ्यो गजाली आतां वयतल्यो. यू ऑल्सो मेन्शन विथ रिस्पेक्ट टू फायंडींग मून, वॉटर ऑन मून, देर आर चान्सेस दॅट this looks like an entire sci-fi movie, which is maybe couple of years back not possible, or maybe delusional asle, but I think today it seems a little realistic. I think we all feel like James Cameron now. Correct. It has really become, and students can feel it. It has become the reality. And reality, it's not just going to the moon and space exploration. Because I have involved in many projects, some of the projects are executed by NASA, and given my experience, गोयच्यान जर हांव करपाक शकता, and it is only now we give the access to those kind of facility. Correct. That means our students are capable, given the access, they will definitely be able to do that kind of exploration. So okay, before moving to the next question, I'd like to see how the Western media has been looking at us. First of all, can we have the slides now? This is the New York Times, which says racing to land or crash on the moon, and we have successfully landed, softly landed. If we can have the next slide, which says Al Jazeera, Chandrayaan 3 historic India mission for moon south pole set for landing. Again, I think I'm all excited to see the tomorrow's headlines. Next. The Guardian says India prepares for Chandrayaan 3 attempt to land on the moon. And the last final one we'll see. The BBC, Chandrayaan 3, India's moon lander Vikram aims for historic lunar South Pole landing. And I think it says it all. Historic history has been created. Historic landing has already happened. I took this quotes because West media or Western countries are looking at India as a very potential thing. Though sometimes our population is negative, it also has a lot of positive effects to us also. So हे सगळे जेन्ना पळयता आनी आयज फोकस विथ जिओ पॉलिटिक्स म्हणा किंवा इन्वेस्टमेंट म्हणा किंवा इकॉनॉमिक जे आमी डेव्हलपमेंट पळयता और पोटेंशियल टू ग्रो और मे बी द लँग्वेज द लँडस्केप द जॉग्रफी दॅट वी हॅव, आय थिंक AI सुद्धा लॉट ऑफ थिंग्स are kind of focusing towards India. With this feat now, how does the India position itself in the space research program globally? In fact, if you just look back about 10 years ago, US has really opened up. When I say US, so NASA has limited collaboration with only few countries, and India was not part of that. It has really opened up in just last 10 years. And that, if you really see, it's only because of the success and the space exploration that India is doing. And now, of course, ISRO has been doing it very, very efficiently. So now, when any country will look, of course, economically, India launches anything at very, very small financial aid. So that is, of course, one thing, but also the reliability.
reliability for launching any vehicles, India does it very, very good. And for a very small amount. But what is the reason for cost effectiveness? Of course, की आम्ही बाकीचे सगळे जण very expensive करता, आम्ही cheaper it, we sometimes meme them saying that your transformer is of a certain budget and our Chandrayaan 2 or Chandrayaan 3 is of that budget. Yeah, so it is like as good as doing a movie. Yeah, and now of course that comparison may not be fair, but the way we do it, for example, ISRO जे Chandrayaan 2 launch केले, Chandrayaan 3 launch केले, they were all launched using some techniques that are also available for other countries. जशें हांवें पयलीं म्हटलें, रशियेनूय लॉन्च केले लुना 25, बट दे सेंड देर रॉकेट्स डिरेक्टली फ्रॉम अर्थ टू दी मून, आनी 12 दिसांनी ते थंय पावले ऑलमोस्ट. ओके, हावेवर चंद्रयान 3 जें आसा तेका ऑलमोस्ट 42 दीस लागले. द रिजन इज दॅट पयलीं एक 5 फावटी वेन चंद्रयान 3 वॉज लॉन्च, इट टूक अबाउट 4 or 5 ऑर्बिट्स ऑफ अर्थ, आनी द रिजन वाय इट इज because Earth also rotates in counterclockwise direction. जेन्ना Chandrayaan 3 जेन्ना launch केलें, it goes around the Earth for 5 times. But because Earth rotates, that rocket also takes some speed from the Earth, and without using any fuel, it can increase the speed. So it is literally taking that speed from Earth for free. So we are saving. We are saving on the fuel. नाजाल्यार launch करपाकूच आमकां different technologies required. It becomes more expensive. आणि ते जेन्ना परत lunar जेन्ना धाडटा orbiting, we just do it in the opposite direction. So we lower the speed. So we are not using any extra fuel. कित्याक extra जर fuel आमी use केले जाल्यार extra launch करपाक आमकां we need extra fuel, म्हणजे extra cost, and that is where India saves. So I think another important thing is आमकां सगळ्यांक minerals जाय for our growth of economy that we have, the kind of gadgets we have, with respect to resources, minerals म्हणा, हे obviously आमकां आतां स्पेसा कडेन पळोवचेच पडटलें. Also we are looking forward in terms of getting humans out there with respect to colonies and all those things. I don't know how, what is the time zone, maybe 10 years, 20 years, 30 years, we don't know that, but work has been going on. How do you see as an astronomer? Because as a layman, it might look like a wow, it's a good fantasy to be in. Correct. But how do you see this happening? So already एक international space station asa, America, Japan, Russia and Canada, they are all partners, and it has been quite successful. So equivalent, म्हणजे थंय कितें आसा international space station about 400-500 kilometers above the earth. International space station पृथ्वी भोवती फिरता. So astronauts can go and stay there and can do the experiments and can come back. Gaganyaan जे इंडियाचे मिशन आसा, so it will if everything goes on time, 2024 that will be ready. म्हणजे Indian astronauts will be able to go in space, stay there for 1 week and then come back, do some experiments and come back. Why it is really essential is because जशे पृथ्वीचेर आमकां ग्रेविटी फील जाता, तशी ऑर्बिटान आमकां जावं स्पेसान आमकां फील जायना. देर ह्युमन बॉडी इवॉल्व्स डिफरंटली, आनी अमेरिकेन ते ऑलरेडी एक्सपेरिमेंट केल्ले आहा. फॉर एग्जाम्पल ट्वीन एस्ट्रोनॉट्स, एक भाव जो आसा पृथ्वीचेर आनी दुसरो भाव तो ट्वीन ब्रदर स्पेसान वचून एका वर्सान परत आयलो. So what are physiological changes that happen in that person? And that was done before and after. And they really saw a lot of physiological changes. For example, आमची जर बॉडी क्युअर जर फास्ट जाता स्पेसान, ती जर पॉसिबल आसा, then we can send patients in space and then bring them back. Within 1 day, 2 days, if that is possible. So those kind of experiment आमकां जर ना न्ही इंडियाचे स्पेस स्टेशन, we will not be able to do it. And that information we will not have. Okay. So I think what Russia with Luna 25 took is they tried direct Chandra. Direct. We took a different route. Different route. And obviously, and I think we have hit the success thing with respect to today's development. Thank you very much for joining us, for having this wonderful session. And obviously with me being part, obviously we both were part of the history making. Also all the people who are watching us on social media, YouTube जावं Facebook जावं वेगवेगळे प्लॅटफॉर्म्स आसात, ताजेर तुमी पळयले. आणि आय थिंक कोलॅबरेटली जशें हांवें म्हटलें की हें फक्त गोंय किंवा देश
किंवा हे बाउंड्री पुरते मर्यादित ना. आय थिंक इट वॉज सेलिब्रेशन ऑफ द एंटायर ग्लोब. इवन दो रशिया कुड नॉट मेक इट, आय थिंक इंडिया मेड इट, बट इट इज द विन ऑफ ह्युमन काइंड. दिस Chandrayaan 3 will help other countries also with respect to collaboration and with respect to their endeavor to explore the moon. आणि ऑब्वियसली आमच्या पंतप्रधान मोदीन म्हटलाच की फुडें आणि खूब आसा. जशें तांच्यांनी मेन्शन केलें की आदित्य L1 आसा, गगनयान आसा, शुक्र तारो आसा, हे सगळे ओवर अ कोर्स ऑफ टायम जायत रावतले. आय मायट बी साउंडिंग स्टुपिड, बट आय रियली वॉन्ट टू डू इट बिकॉज आय एम रियली हॅपी. I could not end up on a bizarre note saying that if I can quote a Bollywood song which says ये चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा, ये झील सी नीली आंखें, कोई राज है इनमें गहरा, तारीफ करूं क्या इसरो की, विक्रम तूने बनाया. Well, I wouldn't let you go on this note, on this Bollywood song, but we will switch to the celebration जे जाल्ले कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्सान. थंयसरले सेलिब्रेशन पळोवया, बिकॉज द किड्स आर द फ्युचर ऑफ आवर एंटायर कंट्री जनरेशन. तेंच्यांनी हें सेलिब्रेशन कशें केलें, बिकॉज ओवर द नेक्स्ट 20, 30, 40 ऑड इयर्स जेन्ना आमी हें जे फॅन्टसी उलयता तेन्ना ती रियालिटी जातली. आनी त्या रियालिटीच्या टायमार ते म्हणटले की आय वॉज पार्ट of that celebration when India landed on the South Pole. It was a soft landing when Vikram landed on the South Pole. आणि पुढे आम्ही आता कळटलें आमकां प्रज्ञा रोवर आमचो कितें आमकां इन्फॉर्मेशन दितलो आनी आमच्या देशाची आनी ऑब्वियसली ह्युमन कायंडाची दिशा थारायतलो. विल स्विच टू द कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्स फॉर द सेलिब्रेशन. Lot of applause indicates that till now the performance has been nominal. We are in the vertical descent phase 1. The altitude is being brought down from 800 meters and we are nearing and approaching the lunar surface. जी, आप अपने स्क्रीन पे हय, चंद्रयान हो आज जर लँड जालो जाल्यार
140 करोड़ तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.